सत्राक सुरवात करतना हांव मागतां कोंकणी विभागाच्यो मुखेली प्राध्यापिका प्रियंका परब हांचे लागीं तांणी अक्षर उत्सवाचे मानकरी आनी सरस्वती सन्मान फावो जाल्ले भोवमानेस्त महाबळेश्वर बाब सैल आनी तांची मुलाखत घेवपी नामनेचे विचारवंत आनी संशोधक दोतोर नंदकुमार कामत हांकां मातशें घेवन येवचें. देव बरें करूं मॅडम. आयच्या सत्राचे मुलाखतकार भोवमानेस्त नंदकुमार बाब कामत हांची थोडे भितर हांव वळख करतां. दोतोर नंदकुमार कामत एक शास्त्रज्ञ, संशोधक, लेखक, समीक्षक आनी गोंय विद्यापीठाचे सेवानिवृत्त प्राध्यापक. सध्या गोंय राज्य जैव विविधता मंडळाचे म्हणल्यार गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्डाचे ते सल्लागार आसात. तांचो जल्म 1958 वर्सा पणजेच्या एका वेपारी घराण्यांत जालो. तांचे कामत घराणे मूळ नावेली दिवाडेचे. तांचे पुर्वज थंय काजन शेतां राबताले. आयज सांडोळे हांगासर आशिल्ले महागणपती हे तांचे कुलदैवत. 1541 वर्सा बाटाबाटीक लागून तांच्या पुर्वजांनी कर्नाटकांत आलाशिरो घेतलो. 1835 वर्सा ते गोंया परतले. नंदकुमार कामत हांचें पयली ते 11वी मेरेनचें शिक्षण मराठी माध्यमांतल्यान जालें. मागीर तांणी पणजेच्या देंपे महाविद्यालयांतल्यान BSc आनी भारत सरकाराची राष्ट्रीय शिश्यवृत्ती मेळोवन गोंय वैजकी महाविद्यालयांतल्यान जीवरसायनशास्त्र बायोकेमिस्ट्री विशयांत 1983 वर्सा MSc केली. गोंयच्या रानटी अळम्यांचेर आनी खासा करून रोयणिल्ल्या अळम्यांच्या साबार जातींचेर 7 वर्सां संशोधन करून सूक्ष्म जीवशास्त्र मायक्रोलॉजी विशयांत तांणी 1994 वर्सा मुंबय विद्यापीठाची PhD मेळयली. शिकता आसतना 1977 ते 1989 ह्या काळांत विद्यार्थी फुडारी म्हूण ते जायत्या आंदोलनांनी तांणी वांटो घेतलो. तांच्या अनेक सहकाऱ्यांच्या प्रयत्नाक लागून 1984 वर्सा स्वतंत्र गोंय विद्यापीठाची स्थापना जाली. मागीर सिनेटर म्हूण विद्यापीठाच्या पयल्या सिनेटराचेर नायब राज्यपालांनी 1985 वर्सा तांची नेमणूक केली. 2017 ते 2021 अशी 4 वर्सां एक क्रियाशील सदस्य आनी शिक्षण तज्ञ म्हूण गोंय शालांत परीक्षा महामंडळाच्या कार्यकारी मंडळाचेर तांणी देखीण अशें काम केल्लें आसा. शिक्षक म्हूण पदव्युत्तर पावण्यार तांचो 27 वर्सांचो शिकोवपाचो आनी शास्त्रज्ञ, संशोधक, प्रकल्प मार्गदर्शक म्हूण 38 वर्सांचो अणभव आसा. सध्या ते गोंय विद्यापीठाच्या तत्वगिन्यान विभागांत आपली दुसरी PhD कोविड-19 महामारीच्या संदर्भातले जैविक नीतिशास्त्री प्रश्न कोविड-19 बायोएथिकल इश्यूज ह्या विशयाचेर करतात. 1984 वर्सा सावन तांणी कोंकणी लेखनाक सुरवात केली. आमच्या गोंयचो इतिहास ह्या तांच्या पयल्याच पुस्तकाक कोंकणी भाशा मंडळाचो 1984 वर्साचो सर्वोत्तम बाल साहित्य पुरस्कार फावो जालो. फाटल्या 30 वर्सांनी कोंकणी कविता, रंगमाची, कादंबरी हांचो नियाळ करपी बरेंच लेखन तांणी केल्लें आसा. तशेंच कांय कोंकणी पुस्तकां प्रस्तावनाय बरयल्यात. 1982 वर्सा सावन तांणी मराठी, इंग्लिशींतल्यान खूब स्तंभलेखन केलां. सैमकेंद्रीत समीक्षा आनी सैमकेंद्रीत सौंदर्यशास्त्र, इको क्रिटिसिझम आनी इको एस्थेटिक्स हे विशय पयलेच खेपे तांणी कोंकणींत चर्चेक हाडले. ह्या विशयाचेर तांणी खूब व्याख्यानाय दिल्यात. आयज मेरेनचे तांचे तरेकवार विशयावयले 800 कोंकणी लेख, 50 वयर कोंकणी कविता उजवाडाक आयल्यात. भारतांतले पयले सांस्कृतीक धोरण गोवा कल्चरल पॉलिसी तांच्या फुडारा खाला 2001 ते 2006 ह्या काळात तयार जालें. आयज 1.5 लाख लोकांक तांचो फायदो मेळटा. गोंयच्या 70 पारंपारीक वेवसायांतल्या 80,000 लोकांक आदार दिवपी गोंयचें दायज ही क्रांतिकारी येवजण तांच्याच फुडारा खाल 2010-11 वर्सा तयार जावन
2011 अधिसूचित जाली. खाजण शेतावयले ते एक तज्ञ आसात. गोंयचो भूगोल, पर्यावरण, जैवविविधता, प्राचीन इतिहास, सैमीक गिरेस्तकाय, संस्कृती, सामाजिक परिवर्तन हांचो ताणें खूब अभ्यास केला. शास्त्रज्ञांची संशोधनाची उर्मी आणि लेखनाचे साहित्य निर्मितीचे प्रक्रिये बद्दल तांकां खूब प्रश्न पडटात आणि देखून ते आयज हांगा आयल्यात. जागतीक साहित्याचे ते एक वाचक, अभ्यासक. शेकड्यांनी नामनेच्या शास्त्रज्ञां कडेन आनी साहित्यिकां कडेन तांचो परिचय आसा. भौमानादीक महाबळेश्वर बाब सय हांकां ते खूब मानतात आनी 1993 सावन तांकां वळखतात. दोतोर नंदकुमार कामत हांची ही थोडे भितर वळख, बाकीची तुमकां संवादांतल्यान जातली अशें ताणींच आमकां सांगलां. हांव मागतां गोंय विद्यापीठाच्या कोंकणी विभागाचे आदले मुखेली भौमानेस्त प्रकाश बाब पर्येकर हांचे लागीं तांणी सत्रांत मुलाखत घेवपी भौमानेस्त नंदकुमार कामत आनी आमच्या अक्षर उत्सवाचे मानकरी भौमानेस्त महाबळेश्वर सैल बाब हांकां रोंपो भेटोवचो आनी येवकार दिवचो. देव बरें करूं सर. आतां हांव फुडलीं सुत्रां दोतोर नंदकुमार बाब कामत हांचे कडेन सोंपयतां. ओवर टू यू सर. सगळ्यांक आयकूंक येता फाटल्यान. सगळ्यांक माये मोगाची विनंती. सगळ्यांक पयलीं तुमकां नमस्कार. ही मुलाखत न्हय, हो संवाद आसा आनी तो संवाद अशा एका व्यक्ती कडेन आमी करतात जांचे कडेन आज अशी क्षमता आसा. ते 4 ऑगस्टाक 20व्या वर्सान पदार्पण करतात. म्हणून पयलींच आमी ताळयो मारून तांकां येवकार दिवया. 20व्या वर्सान पदार्पण करप हो एक म्हत्वाचो टप्पो आसता आयुश्यांतलो. कित्याक फाटलीं 50 वर्सां तांणी लेखन करीत आसात. हो संवाद कित्या खातीर जाल्यार ज्या संतांच्या नांवान हे महाविद्यालय आज हांगा स्थापन जाल्लें आसा आनी इतल्या सुंदर वातावरणान सरकारान भरपूर खर्च करून पेडणे सारक्या महाराष्ट्राच्या मराठी मुल्काच्या सीमेर आशिल्ल्या भागांत, जाका आमी मागाशिल्लो दुर्गम आनी कितें कितें म्हणटात, गांवगिरो, थंय हे महाविद्यालय इतल्या सुंदर पद्दतीन बांदून शिक्षणाच्यो, प्रगतीच्यो, विकासाच्यो सगळ्यो संदी आज पेडणे आनी परिसरांतल्या भुरग्यांच्या विद्यार्थ्यांच्या दारान हाडून सोडल्यात. त्या खातीर सगळ्यांत पयलीं हांव आमचे मित्र आनी माजी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांचे उपकार आठयतां, तांची याद काडून. ताचें कारण अशें की संत सोयरोबानाथ जे हांगाच्यान लागींच 10-15 किलोमिटराचेर जे पाली गांव आसा थंय तांचो जल्म जाल्लो. तांची 30 शताब्दी जाली तेन्ना सरकारी पावंड्याचेर एक समिती जाली. हांव महाबळेश्वर सैलांका एक प्रास्ताविकान सांगूंक सोदता की ह्या महाविद्यालयात ह्या ग्रामीण भागांतल्या महाबळेश्वर बाब हें नांव कशें आयलें, संत सोयरोबानाथ तांबी आयलें. आनी तांच्या संदेशांतल्यान हो संवाद आमकां फुडें व्हरपाचो आसा, एक आध्यात्मीक अशें करून. म्हणून आतां एक समिती केल्ली, ताचेर हांव, माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर जे तेन्ना आरोग्य मंत्री आशिल्ले, अनिल सामंत जे मराठी अकादमीचे अध्यक्ष आसात,
सुरेश आमोणकर जे आज आमच्या भितर ना, असे थोडे सभासद आशिल्ले तेन्ना हांवें कांय सुचोवण्यो सरकाराक केल्ल्यो. तातूंतली म्हजी एक सुचोवणी आशिल्ली, तो ठराव मनोहर पर्रीकर अध्यक्ष आशिल्ले समितीचे तांणी मान्य केली. ती सुचोवणी आशिल्ली की गव्हर्मेंट कॉलेज जे पेडणे आसा त्या कॉलेजीक संत सोयरोमानाथ आंबे हांचें नांव दिवचें. म्हणजे म्हजो ठराव तांणी संमत करून मनोहर पर्रीकरान ह्या कॉलेजीक संत सोयरोमानाथ आंबे हें नांव दिलें म्हणून हांव आयज तांची हांगा याद काडटां. येदें व्हडलें काम तांणी शासनाचें करून दवरलें. ताचें कारण अशें की आयज ज्या उर्जेन आनी उर्मीन तुमी हांगा आयल्यात, ह्या कॉलेजीन ह्या संतांचो संदेश जो लेखक, कलाकार आनी वैज्ञानीक आनी शिक्षक हांकां सूर्यचंद्र आसासर सामको भेट दिणो असो थारतलो, तो म्हणजे अंतरीचा ज्ञान दिवा मालवू नको रे. जी ज्ञानाची पंटी आमच्या काळजान पेट्टा ती आमी केन्नाच पालोवपाक जायना. म्हणटकीच आमच्या मुखार आयज अशी क्षमता आशिल्लो लेखक, एक भारतीय सैन्यांतलो हुसेनीवाला शिमेचेर ह्या मायभुमीचें रक्षण करपा खातीर गनिमा कडेन, पाकिस्तानी सैनिका कडेन झूज दिवपी, बंदूक हातांत घेवन तो बंदूक थंय दवरून सैन्यांतल्यान येवन लेखणी हातांत घेता. अशें कितल्या भाशांत भारतांत 22 भाशा मान्यता प्राप्त आसा. तुमी विचार करात, सैनिकान बंदूक दवरली, दारुगळो दवरलो आनी लेखणी हातांत घेतली आनी एक नवी कलाकृती घडोवन दाखयल्ली आसा. म्हणजे ती क्षमता कसली. हांव उलयतालो जायत्या लोकां कडेन जांकां ते वळखतात. खूब जाण तुमी वळखतात आनी कदाचित वळखोवचे नासतले. तांकां विचारलें हांवें, आयज जगांतल्या 100 भासां भितर विद्यार्थ्यांनी नोंद घेवची 7,000 भासो संवसारांतले 8 अब्ज 800 कोटी लोक उलयतात ह्या हेऱ्याचेर, पृथ्वीचेर. 7,200 सुमार भासो आसात. 10,000 वयर एखाद्या भाशेन जर लोक ती भास उलयता जाल्यार ती भास अशे शास्त्रज्ञ मानतात. अश्यो 7,000 भासो आसात आनी तातूंतल्या सगळ्यान व्हड भासां भितर कोंकणीचो पयल्या 100रान नंबर जाता. हें आमी सदांच चिंतूंक जाय. म्हणटकीर जें काम आमी ह्या म्हाविद्यालयांत जावं विद्यापिठांत जावं आनी ज्या ज्या जाग्याचेर आज कोंकणी शिकयतात, शिकतात, संशोधन करतात, अशा सगळ्या व्यासपिठाचेर, सगळ्या वर्गां भितर, सगळ्या संशोधन केंद्रां भितर आमकां ही जाणविकाय आसूंक जाय की आमी कशेंच मोटवेपणान चिंतपाचें ना. ते दीस गेले. आमी शणै गोरबाबान जशें सांगलां तशें आमच्या गोंयांत, आमच्या देशांत धनीपणान जगपाक जाय. आनी हें कशें जगपाचें हो संदेश हांच्या आतां एकंदर लेखनांतल्यान तुमकां मेळ्ळा आसतलो आनी आतां तो संवाद जातलो. तातूंतल्यानूय तुमी घरा घेवन वतले हाचे बद्दल म्हाका मातूय दुबाव ना. कित्याक ती क्षमता जी हांवें तुमकां सांगली ती क्षमता कसली. तुमकां म्हणटले की येदो व्हडलो नामनेचो असो 22 भाशांचो विचार करून पयलींच्या 10 वर्सां कसलीं पुस्तकां कोणाची प्रकाशीत जाल्लीं आसा ताचो विचार करून जी समिती नेमता, तातूंत व्हडले व्हडले लोक आसतात. सरस्वती सन्मान हो बिर्ला ह्या उद्योगपतींनी दवरिल्लो 1991 पासून ते दितात. हो भारतीय भाशांतल्या साहित्या खातीर अप्रतीम कलाकृती खातीर आशिल्लो पुरस्कार आसता. तातूंत खुबशे अतिरथी महारथी हांकांय तो मेळूंक ना. 91 पासून आयज मेरेन जांकां जे पुरस्कार मेळिल्ले आसात तातूंत हरिवंशराय बच्चन पासून, सुनील गंगोपाध्याय पासून कितलेशेच अतिरथी महारथी त्या त्या भाशांतले, व्हडल्या भाशांतले 8 कोटी 10 कोटी लोक भाशा उलयतात त्या भाशांतल्या मराठीन 3 जाणां मेळ्ळा. विजय तेंडुलकराक धरून कन्नडान भैरप्पा हांकां मेळ्ळा तो पुरस्कार. तातूंत 10 वर्सांच्या पयलींच्या ह्यातून तो पुरस्कार 15 लाखाचो जो आसा तो महाबळेश्वर सैल हांकां मेळिल्लो आसा. आनी फक्त आमकां उत्कंठ आसा की हाचे फुडें जो कोंकणीक मेळटलो तो ज्ञानपीठ पुरस्कार केन्ना मेळटलो हाजी. तो मेळटलो हाचे बद्दल म्हाका मातूय दुबाव ना. पूण
ताज्याय फुडें वचून हांव तुमकां सांगता की आयज जर एका लेखका भितर आनी हांवें जबाबदारीन हें विधान हांव करता आनी तें रेकॉर्डार उरतलें, ही जबाबदारीन हांवें विधान करता की आयज जर कोंकणी भितर कोंकणी साहित्या भितर अरविल्ल्या विसाव्या आनी एकविसाव्या शेंकड्यांतल्या सगळ्या लेखकांचो विचार जर करीत जाल्यार फक्त आयज म्हज्या मुखार जे लेखक बशिल्ले आसात, कादंबरीकार, कथाकार, नाटककार, फक्त महाबळेश्वर सैल हांच्या कडेन चिंतांत आसा की नोबेल प्रायज इन लिटरेचर मेळोवपाचें. नोबेल प्रायज हो लिटरेचर म्हणटा तो जगांतलो सर्वोच्च पुरस्कार फक्त एकाच व्यक्तीक तो आयज मेरेन मेळिल्लो आसा. फाटल्या शेंकड्यान विद्यार्थ्यांनी त्या व्यक्तीचें नांव हात वयर करून म्हाका सांगचें हांगा, कित्याक सवाल तुमच्याय बरोबर आसा. हो फक्त तांच्या बरोबर ना. त्या व्यक्तीचें नांव कितें? भारतीय साहित्यिकाचें नांव कितें जाका पयलो नोबेल साहित्याचो पुरस्कार मेळ्ळो? सांगतो नांव सांगचें, विद्यार्थ्यांनी नांव सांगचें, उबे रावन सांगचें. खबर ना? रवींद्रनाथ टागोर. कॉंग्रॅच्युलेशन्स, अभिनंदन. रवींद्रनाथ टागोरा नंतर हो पुरस्कार रवींद्रनाथ टागोरा नंतर रवींद्रनाथ टागोरा नंतर हो मातसो बरो आसा माय, सामको नाटकांतल्या भशेन. रवींद्रनाथ टागोरा नंतर आमची अपेक्षा आसा आतां त्या पद्दतीन अनुवाद बी जावचे पडटात, पुस्तकां सगळ्या जगान वचची पडटात. रवींद्रनाथ टागोर हांकांय बी नोबेल साहित्य पुरस्कार मेळचो नाशिल्लो जर गितांजली हो तांचो कविता संग्रह आध्यात्मीक स्वरुपाचो जो आसा, खूब उच्च वैचारीक स्तरावेलो गितांजली हो कविता संग्रह आसा, तो इंग्रजीत भाशांतरीत जावन जेन्ना इंग्लंडान ताची चर्चा सुरू जाली तेन्नाच नोबेल पारितोशीक समितीन ताचो विचार केलो. आयच्या काळा भितर आमच्या मुखार खूब प्रस्न आसात. हांव पयलो एक संवाद हो आसा म्हणून हांव विचार करता. हांव आनी महाबळेश सैल हांकां विचारता की संत तुकाराम हांचो कितलो प्रभाव तुमच्या जिणेचेर आसा? संत तुकाराम म्हणजे आसलोच जाल्यार किंवा संत तुकाराम हांच्या बद्दल तुमकां कितें दिसता? मातसो लागीं. खऱ्या अर्थान वास्तववादी आनी खूब सडेतोड असो एक कवी आशिल्लो. हांव गद्य लिहितो, पण म्हाका दिसता हांव खंय तरी त्या संत तुकारामाची मानसिकता आनी ताचो आकृतीबंध आनी ताचो झोडून वचो एक हावेस आसता, कोणाक परवा करिनासतना झोडून वचो साहित्य रचचो, वास्तववादी साहित्य रचचो आनी प्रयत्नान सगळे तरेचे सामान्य लोकांक आस्पाव घेवन साहित्य रचचो, हे तांचो हावेस आसा. तो म्हजे भितरय आसा. ते गद्य कवी ते कवी आनी गद्य लेखक. पण म्हाका दिसता आमच्या दोगांची प्रकृती एक आसा. हांव मानतां आमची प्रकृती एक आसा. हांव जोडून वयता, ताजे भशेन जोडून वयता. ताजे भशेन सामान्य लोकांचे हावेस आनी तांचो संघर्श म्हज्या साहित्यांतल्यान येता. म्हाका ते आवडटा. मराठींतल्यान सगळो सर्वश्रेश्ठ कवी हे भितर म्हाका कांयच जावना. ताचो म्हजेर प्रभाव आसा, खूब आसा. आतां तुमच्या मनाची मातशी तयारी करया. फुडलो मातसो कठीण आसा प्रश्न. हाजे परिणाम जाप दितलो. तुजी ती उंचायेर वचूंक शकता अशें म्हाका दिसना. म्हाजे परिणाम हांव जप दिता. महाबळेश्वर बाब, तुम्ही हें स्पश्टीकरण किंवा जे तुम्ही आतां विवेचन केलें तें म्हत्वाचें आसा. ताका धरून हांव फुडलो प्रस्न विचारता आनी तो पूर्णपणे तुमचें जीवन आनी कार्य जें आसा, आयुश्य आसा ताजे कडेन लागींचो आसा. तो हांवें कित्याक विचारला तुमकां लक्षांत येतलें. तुकारामाचे खूब सुंदर आनी खूब लोकप्रिय अशे तरेचो एक अभंग आसा, वृक्षवल्ली आमा सोयरे वनचरे. आतां हांव ताची चर्चा हांगा करना कित्याक त्या खातीर आमी हांगा व्यासपीठाचेर ना. पूण तातूंतल्यान तुमकां हांव एक म्हत्वाचो असो ताजो एक भाग आसा तो अशा खातीर विचारता की तुमकां लक्षांत येतलें की कित्याक विचारला तें. त्या अभंगा भितर संत तुकाराम अशें म्हणटात, तुका म्हणे होय मनासी संवाद, तुका म्हणे होय मनासी संवाद,
आपुलाची वाद आपणासी वृक्षवल्ली. आता म्हाका सांगा, अशी परिस्थिती तुमची केन्ना जाल्ली की आपुलाची वाद आपणासी काळी गंगा बरोवच्या पयलीं युगसावार 300च्या वयर तातूंत तुमी व्यक्तिमत्व हाडल्या, तेन्ना तुमी तुमच्याच मना कडेन खंय तरी सगळें बंद करून दार बी किंवा खंय तरी 2 म्हयने भायर वचून घराच्या एका रानांत खंय तरी रावन तुमी आपल्या कडेन वाद घाल्लो, जाल्यार तो कसो घाल्लो? न्ही हो जो तुमी हें म्हणटा न्ही, अभंग म्हणटा न्ही, तो म्हाका खरो तंतोतंत लागता. एक तर हांव स्वताक सैम लेखक हांवें म्हणटा, सैम लेखक असं मानता हांव. वृक्षवल्ली अम्मा सोयरी हें खऱ्या अर्थान म्हाका पडटा. कारण हांव म्हजो जो वाडो आसा न्ही शेती बागवण, एक तो खरें म्हणल्यार एक अर्थान तो एक अमराई आशिल्ली. त्या अमराईतच म्हाका जिवन गेलें. आनी ते म्हाजी शेतां, नंतर आमचे दोंगर आजूबाजूचे एक वाडतो पळयत एक वाटेन शिवेश्वर आनी एक सिद्धेश्वर पर्वत आनी मुखार वाटेन गोंयचे शिमे वयले टिपिकल अशें सगळ्यांचे रान शेकान शेक पातळिल्लें. हांव भुरगेपणाक जवळ जवळ ती 15-20 किलोमिटराचो परिसर पांयान भोंवला, ते उक्ते पांयान भोंवला, फातरांतल्यान भोंवला आनी प्रत्येक झाडाची वळख करून घेतला. आज सह्याद्री रानांतली जवळ जवळ 80% झाडांची नांव म्हाका झाडां वळखता, हांव झाडां हें करता. आनीक दुसरो आनी म्हागे तेजें हें सगळें जें आसा न्ही, ते सगळें जें आसा तें म्हाज्या मनांत, अंतर्मनांत, काळजांत, मेंदूत अशें ठासून भरीत आसा. हांव हेजें खूब चिंतन करता. हांव तुका एक सांगता, हांव एकच पाटी 2 जिवन जगता. एक म्हजें स्वताचें अलिप्त अशें, तितूंत कोण नासता, हांव जिवन जगता. दुसरें म्हजो संवसार, म्हजी बायल, म्हजी भुरगीं, हो एक संवसार. म्हाजे संवसार, म्हाजें चिंतन, म्हाजें बरोवप, म्हाजे विचार, म्हाजे मुखारले हावेस, हें सगळें पयलें आसता. अशें जसो तुकाराम जे डोंगरार बसतालो बरयतालो, हांव डोंगरार वचना, डोंगरार ते उडवी घेतलो, ते एक वेगळें कामां ते सदांचेच न्ही ते. पूण हांव तसो पुराय म्हाजें तें रानां, वनां, दोंगर, शेतां सगळीं आसता. काळी गंगा बरयत आसतना हें पुराय म्हाजे तकलेंत म्हाज्या आजूबाजून आशिल्लें, म्हाजे टेबलार अशें पातळिल्लें आशिल्लें. आनी तें हांव बरयतालें खऱ्या अर्थान वृक्षवल्ली अम्मा सोयरी, म्हजे सोयरी, म्हजे तरी सोयरी, तेचेर हांव खूब चिंततां. आनी म्हाजें चिंतन हें म्हजें भांडवल. चिंतना शिवाय कांयच जायना. हांव खंयचें साहित्याचें निर्माण करता, खूब चिंतन करता, तेजो कात्याकूट करता, कोणीच हात घालिना, तेजो कात्याकूट करता. म्हाका कितें आवडटा, कितें हांवें पळयलां, कितें अणभवलां आनी कितें म्हाका बरोवंक जाय हें म्हाका सगळें जाण आसता. पुराय जाण पयल्याच तयार जाल्ली आसता. सगळी पुराय म्हाका जाण जाल्ली आसता. आनीक हांव उखलापी अशें कांयच बरयना. जें हांव पळयलां, जें भोगलां, किंवा जें म्हाका मानवता, वास्तव म्हळ्यार सत्य मानता हांव. जिवनांत तें लेखकान जिवनांत तें सत्य सांगूंक जाय. आनी जेन्ना लेखक वास्तवादी जितून वास्तवा कडेन वयता, तेन्ना तो सत्याचेर चड उलगडो जायत वयता, चड सत्य सांगत वयता. ते तरेचे लेखक कडेन प्रामाणीकपणय आसता. हांव साहित्या विशीं 100% प्रामाणीक, अत्यंत प्रामाणीक. तें म्हजें साहित्य चडांत चड तें वास्तववादी जायत गेलां. आनीक हें सगळें जें आत्मत्व आसपा हें आसा न्ही, सैम आसा, मनुश्य आसा, कितलोसोच संघर्श आसा जिवनाचो, सगळो असो हांव म्हाज्या तकलेंत आस्पावून घेता, म्हाज्या चिंतनांत आस्पावून घेता आनी मागीर खंयच्या तरी विशयाक हात घालता. हें करतना हांव परिपूर्णत्वा कडेन पूर्णत्वा कडेन वचचो म्हजो एक हावेस आसता. पूर्णत्वा कडेन पावूंक शकना, हांव पुराय पावलो अशें ना, पूण म्हाजो हावेस आसता, म्हाका हांवें पूर्णत्वा कडेन वचचें आनी त्या दृश्टीन थोडो यशस्वी आसा म्हाका दिसता. तुम्ही बरेच चिंतन ह्या संदर्भात केल्लें आसा आनी तुमचो निर्मितीची तुमची जी प्रक्रिया आसा ताजेर थोडोसो उजवाड हातूंतल्यान पडूंक शकता. पूण आमी सुरवातच जर केली तुमच्या एकंदर लेखन प्रवासा कडेन, जाल्यार आमकां सामकें हांगाच्यान हुसेनीवाला सेक्टराचेर वचचें पडटा आनी पळोवचें पडटा की ताशकंतचो संदी करार जाल्लो आसा आनीक एक 23 वर्साची एक व्यक्ती काळी नदीच्या देगेवेली आमची थंय कितें तरी बरोवपा खातीर सोदता आनी तातूंतल्यान तुमची वर्दी नांवाची एक कथा फाटल्यान तयार जाता.
हे म्हाका हो प्रसंग जो आसा तो मातसो सांगात की त्या वेळार शस्त्रसंधी जाल्ली आसतना तुमकां ती कथा बरोवची. हांव हांगा वचना की मराठीतच कित्याक बरयली, कोंकणीतच कित्याक बरोवंक ना, हातून हांव वचना. तुमी बरयली, पूण जेन्ना तुमी सरहद्दीचेर आसता आनी त्या वेळाचेर सगळ्या तरेचें थंय हें आसता न्ही, म्हणजे वातावरण काय तुमकां सामकें परफेक्ट नासता थंय, जाल्यार भितर एक इम्पल्स आसता. तो असो कसो तुमच्या भितर आयलो तेन्ना त्या खिणार, कित्याक थंयसुनूच तुमचो प्रवास सुरू जाता न्ही. म्हजी मिस्टेक जावंक शकता. म्हाका पुनर्जन्माचे विश्वास ना, अजिबात ना. ह्या जन्माक जे म्हजे कडेन आसा, म्हाका सैमान, निसर्गान किंवा नियतीन जे दिल्लें आसा तेंच खरें आसा. म्हजे मुखार एक ललीत लेखक, फक्त ललीत लेखक म्हणटा हांव. विद्वत्ता बी हे बुद्धिवादी बी असो कोण न्ही. हांव फक्त एक प्रभावी असो ललीत लेखक. एक ललीत लेखकाचे बीज बरें पॉवरफूल बीज म्हणजे आशिल्लें आनी तेजे उमाळे ते खंय तरी आसताले म्हाजे भितर, म्हाज्या काळजा भितर सदांच आसताले. भितरल्यान कोण तरी धडक दितालो, तूं कोण तरी वेगळो आसा, कोण तरी आसा, कोण म्हणून कळनाशिल्लो, कोण म्हणून कळच नाशिल्लो ते धडपडटाली. आनी त्या वेळाचें वातावरण इतलें शुष्क आशिल्लें. बाबा साहित्य किंवा लोकसाहित्य सुद्दां म्हाका खूब अभावान अशें आशिल्लें. त्या साठी म्हाका तो शोध हांवेंच शोध घेवचो किंवा हांवेंच मुखार वचचें असो नाशिल्लो. त्या वेळार शिक्षक बी अशें नाशिल्ले की बाबा तूं लेखक आसा, तूं बरो बरयता, तूं मुखार बरय अशें कितें सांगतले शिक्षक म्हाका कोण मेळ्ळेलो ना. पूण हांव म्हजे भितर खंय घुस्मट्टालो, भयंकर असो एक घुस्मट आशिल्लो, कितें तरी आशिल्लो. म्हणून ते लेखक म्हूण म्हाका कळनाशिल्लें कितें म्हूण सांगूं. पण 65चे वाराचे जे जवळ जवळ 5 सप्टेंबर 5 ते सप्टेंबर 21 पर्यंत हो भयंकर धुमच्छक्री अशें धुमच्छक्री. तुका एक अनुभव सांगता. आमी ते उसैवाला सॅक्टराचे आशिल्ले, थंय खूब अशीं कडुलिंबाची, वडाची, पिंपळाची अशीं झाड आशिल्लीं. आनी खूब झाड आशिल्लीं. थिंगाच आमी डिफेन्स केली. त्या 21 दिसा नंतर त्या झाडाच्या आंगावयल्यो साली फाडपेटात किंवा बंबार्टमेंटात सगळें निघून गेल्यान ती उक्ती जाल्ली, झाडां पळय उक्ती जाल्ली. ती पळयलें हांवें म्हाज्या दोळ्यान. वडाची जी पानां झडून सकयल पडिल्ली. तो एक जो आसा न्ही ते दृश्य आसा न्ही तें अजून पर्यंत म्हाज्या दोळ्या मुखार दिसता. इतलो विध्वंस असो. ते म्हाजे बरोबरच लढटा ते सेकंड मराठा लायट इन्फंट्रीन काम करता हांव, सेकंड मराठा म्हणून. ते 21 जवान मेल्ले, इन्क्लुडींग आमगेलो कमांडंट ऑफिसर, कमांडिंग ऑफिसर कर्नल टी नोलन म्हणून तो मेल्लो. अशें विचित्र अशी परिस्थिती. मुळात हांव एक खूब संवेदनशील मनीस. तेन्ना म्हज्याच लागींचो एक मनीस मरता. काल हांवें सांगिल्लें वासू नायक म्हणून. हांव जेन्ना भरतेक उबो रावलो तेन्ना म्हज्या सायडान ते म्हाका दिसता हो तो म्हाजे पेक्षा ल्हान आसा. हांव तेन्ना 17 वर्सांचो. म्हाका दिसता हो म्हाजे पेक्षा ल्हान आसतलो. हांव ते वासू नायकाक विचारता, अरे तूं इतलो ल्हान आसतनाच भरतेक आयलो? तेजी जाप कितें हितून तूं? म्हजो बापूय गेल्ले पावसाक मेलो. अरे तट म्हाका तेका म्हणटा म्हाजो बापूय तेजे गेल्ले पावसाक मेलो म्हणून हांव तेका सांगता, तुजो बापूय ह्या पावसाक मेलो, म्हाजो बापूय तेजे गेल्ले पावसाक मेलो. तेन्ना आमची मदीं एक भयंकर अशी विश्टागत एक 4-5 वर्सां मुखार आमी बरोबर ट्रेनींग घेतले आनी खूब अशें विश्टागत जाली. तो मनुश्य 1965च्या लढायेंत मेलो. मोर्चातच बॉम्ब पडून मेलो. त्यानंतर हांवें खूब अशीं पत्र बरयलीं ते दिवशी, त्या वासू दिवशी. कांयच्या हायस्कुलाक पत्र बरयलीं. तेन्ना थंय एक ते उलगांव म्हण एक गांव आसा, थंय एक महासती हायस्कूल म्हूण आसा. तेन्ना म्हजी मिसेस थिंगा शिकताली, त्या शाळेंत शिकताली. आनी थिंगा तेंगेली एक शोक सभा जाली. सोमन पवार म्हूण हेडमास्टर आशिल्लो. म्हाका अजूनय पुरो याद आसा. त्या हेडमास्टरान थिंगा शोक सभा घेतली. तेन्ना म्हजी मिसेस थिंगा शिकताली आनी ती त्या शोक सभेक हजर आशिल्ली. अशे तरेचें अशें एक भाव विश्व अशें निर्माण जाल्लें त्या 65च्या वाराक. भयंकर अशें विचित्र अशें. आनी मुळात हे विध्वंस बी म्हाज्यान पळोवंक न जातालो. हांव तसो कितें खबर ना, तसो मोव मनीस पळय ते विकनेस काय बरेपण म्हाका खबर ना. थोडोसो मोव प्रकृतीचो असो, मोव मनाचो असो मनीस. तें सगळें पळोवन खूब अस्वस्थ आशिल्लो. तर एक दीस म्हाका 65 सिजफायर जालें न्ही. सिजफायर मदल्यान खंयच्या तरी ठोक तशें फायरींग जातालें. पूण खूब एकदम विचित्र थंडाय आशिल्ली. विचित्र थंडाय अशी पातळिल्ली. विचित्र थंडाय पातळ्यार हांव असो बसलो. म्हाजे कडेन एक म्हजे जे मोर्चार आशिल्ले तो वसंत मेहता आनी एक जवान आशिल्लो. म्हाका तो थोडोसो जुनियर आशिल्लो. आमी अशें आशिल्ले. अशें कितें म्हाका कितें दिसलें खबर ना तुका.
एक विचित्र अशें वातावरण आजूबाजूचे भयंकर विध्वंस आनी सगळी थंडाय सामकी वार फ्रंटाची अशी एक थंडाय आशिल्ली. तेन्ना मागीर ती कांय ती आमकां एक वायरलेस सेट आशिल्लो वायरलेस सेट. ती वायरलेस एक लॉग आशिल्लो लॉग बूक म्हणटा आनी तो लॉग मुखारल्यान प्रिंटेड आशिल्लो आनी फाटल्यान ब्लँक आशिल्लो. गव्हर्मेंट फॉर्म आसता सो फाटल्यान ब्लँक आशिल्लो. हांवें 2-3-4 फॉर्म घेतली ती आनी हांव पेन्सील आशिल्ली पेन्सिलान बरोवंक लागलो. बरयता बरोवन सोडलें. कथ म्हण कितें म्हणना बरोवन सोडलें लिखाण बरोवन सोडलें. त्या लिखाणाचा आतां हांव विचार करता तेन्ना मरे हें तर पुराय मागीर मुखार साहित्याचें बीज आशिल्लें. तें एक वायलिसच्या लॉगबुकाचेर बरयली ती कथा म्हाज्या मुखारलें पुराय साहित्याचें खंयच्यान आयलें कशें उदेलें म्हाका तेज पयलीं हांव फक्त 8वी म्हणल्यार अशें 8 वर्स पुराय शाळेक गेलो हांव 7.5 वर्स शाळेक गेल्लो. तेन्ना थोडीशी धडे ते लेसन धडे तशें कितें वाचिल्लीं आनी काय वाचूंक नाशिल्लें. त्याच बळाचेर हांवें ती कथाच ना कथाच तेजी स्वरूप पुराय आधुनीक कथाच आशिल्ली ती. अशे तरेन अशें तें लिखाण सुरू जालें. आनी नंतर हांव जेन्ना मागीर कितें जालें मागीर आवय पयलीं बापूय मेल्लो मागीर फाटल्यान आवय मेली. जेन्ना घरा आयलो आनी सगळी क्रियाकर्मां आवयन क्रियाकर्म केली आनी परत ते मिलिटरी वयता आसतना म्हाज्या घराक लॉक लावन गेलो. कारण म्हाका आनी भयणी आशिल्लें भयणीक लग्न पयशे आशिल्ले आनीक हांव भाव नाशिल्लो. हांव घराक लॉक लावन परत गेलो. तेन्ना म्हागेले इश्ट काही लोक अशे बरे इश्ट आशिल्ले म्हाका ऑफिसर बी आशिल्ले. तूं वच आतां तूं वच आनी तें पळय म्हणून सांगलें. आनी एक दीस ते म्हागेले वॉलंटियर रिटायरमेंटाचें एप्लिकेशन बरयलें आनी तें दिलें त्या कंपनी हवालदारा कडेन. तें मागीर जालें मागीर ते 1 म्हयनो 2 म्हयने भितर म्हाका वॉलंटियर डिस्चार्ज मेळ्ळें. प्लस हें मागीर अशी साहित्याची सुरवात अशी जाल्ली. हय तुम्ही एक नॅरेटिव्ह जे सांगलें तें म्हणजे कशी की कथे फाटली कथाच अशी म्हणपाची. आनी म्हज्या तरी वाचनान अजून खंयच येवंक ना. की युद्धाच्या धामधुमी भितर शस्त्रसंधी किंवा युद्धविरामाच्या काळा भितरय बी आज जागतीक साहित्यान ह्या पद्दतीन त्या लॉगबुकाच्या फाटल्या हाचे भागाचेर पेन्सिलीन कथा बरयल्ल्याचो खंयच आमचे कडेन येना उल्लेख ना. म्हणजे त्या बाबतींत तुमी एक आदर्श कसो घालून दिल्लो असो सैनिकाच्या मतीन. आतां हांव कालानुसारच वतलो जाल्यार कांय प्रस्न अशे आसात की जाचेर तुमी विचार केलो आसतलो. तो म्हणजे कितें की तुमी सैन्य सोडलें ताच्या फाटल्यान कितें विचार केल्लो म्हणजे आतां आपल्याक लेखन जमता आनी दुसरें कितें तरी काम करपाचें आसा. म्हणजे लेखनाच्या उमळशिकेन सैन्य सोडलें काय घरच्या कांय कारणां खातीर किंवा दुसरे कडेन दुसरें काम करपाक जाय काय त्या हाचो एकंदर तुमचेर प्रसंगांचो असो परिणाम जालो की हें आपल्याक जमपाचें ना पुलिसीन या पोस्टान या अशें कितें तरी विचार तुमचे कडेन आसलो की वेगळ्या पद्दतीन आतां आयुश्याक आपणें मोड दिवपाक जाय. म्हणजे खंयच म्हाका ह्या प्रश्नाचें उत्तर मेळूंक ना की 5 वर्सां सादारण एक 5 वर्सां अशें धरता हांव सैन्यान तुमी भरती जाल्या उपरांत सादारण अशें म्हणपा जातात की 23-24 वर्सांचेर सैन्य सोडलें तुमी आनी मागीर तुमचें लग्न जालें. तर खंयच म्हणजे आमी आतां मेरेन सगळ्यो मुलाखती भितर वाचल्यो मागीर ताच्या बद्दल एक शालिनी बाया बद्दल एक संदिग्धताच आसा की बाबा एरेंज मॅरेज काय कसलें लव मॅरेज आनी कितें की तुमकां घरान कांय शोकांतिका जाल्यो मरणां जालीं. ह्या मरणांची किंवा जे तुमकां एका फाटल्यान एक आघात सोंसचे पडले ताचें प्रतिबिंबय खंय ना खंय तरी एक आमी तुमच्या साहित्यान पडिल्लें आमकां जाणवता. आनी खुबश्या लोकांक तें जाणवलां म्हाकाच एकल्याक न्ही खुबशे लोक म्हणटात तशें. म्हणजे तुमी समर्थन करता अशें ना पूण एक शोकांतिका एका फाटल्यान एक जेन्ना जाता तेन्ना लेखक किंवा असो तो वेगळो खूब खोल असो चिंतन करपाक लागता. पयलीं म्हणजे एक प्रस्नाचें उत्तर तुमी दिवचें की सैन्य सोडपाचो सामको सासणाचो कित्याक तुमचो सगळो परिसर आसा आमचे मित्र आसा सैन्यान गेल्ले कंप्लीट माजाळी बी सगळो शितर बी सगळ्या एरियेन कारवार हांगा 400-500 पुलिसीन आसतले गोंयांत. तर कित्या खातीर तुमी सगळे शांतताय प्रस्थापीत जातकीर सैन्य सोडलें की दुसरें कितें हाजे खातीर कारण कितें अशें काय म्हणटा सैन्य सोडपाक हय सैन्य सोडपाक
सैन्यांतली सर्वीस सोडपाक. हांव मुळात एक संवेदनशील मनीस आनी 24 तास ते एक बंधनांत अशें रावप म्हाका व्हडलेशें मानवून नाशिल्लें. म्हाका अशें दिसतालें खंय तरी वचचें, पयसून वचचें, भोंवचें, ह्या बंधनांत पडून रावचें न्ही असो हो एक विचार आशिल्लोच मुळात कळ्ळें तुका. एक संवेदनशील मनशाक तें उरताच सदांच एक बंधनांत. मिलिटरी बंधन म्हणटा ती खूब कडक आसता, इत्सुकीन आसता ती, खूब म्हळ्यार खूबच कडक आसता. त्या बंधनांत आनीक पडून अशें रावप म्हाका मानवून आशिल्लें आनी सामकें तर उपायूच नाशिल्लो तर रावत आशिल्लो. आनी दुसरें कितें आशिल्लें, म्हजे इश्ट आजोबाचे इश्ट म्हणटाले, अरे तूं इतलो हुशार आसा, इतलो बरो आसा, तूं हें करता आनी तूं कांयच शिकलो ना म्हणटा, तूं कितें तरी वचून भायर वचून कितें तरी परत वच आनी कितें तरी शीक, कितें तरी तूं शिक्षण कर, हो एक उद्देश आशिल्लो. हांव मातशें तुमकां आतां मदें थांबयता आनी हांव मातशें आतां एक काल्पनीक जावं. आतां समजा महाबळेश्वर सैल थंय आतां तांणी ही जी वर्दी नांवाची कथा जर तुमी बरोवंक नाशिल्ली, सैन्यांत तुमी कंटिन्यू उरपाचें समजा त्या वेळार तुमी कथा ती बरोवंकच ना समजा, आनी तुमकां साहित्याचो विचारच ना तकलेन, कथेचो विचारच ना, भितरल्यान तुमकां आवाज बी कांयच ना, बरें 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 म्हणून, जाल्यार सैन्यांत कंटिन्यू जावपाचें तुमी. ती कथा एक उत्स्फूर्त कथा, एक ल्हानशी घटना आशिल्ली म्हज्या जिवनांत. साहित्य संदर्भांतल्यान हांव घेता म्हणजे एक ल्हानशी एक उत्स्फूर्त अशी एक ल्हानशी घटना आशिल्ली. तेका आनी म्हाज्या मुखारल्या फाटल्या जिवनाक व्हडलो संबंद नाशिल्लो. इतलीच म्हाका थोडीशी जाण जाल्ली की हांव बरोवंक शकता म्हळ्यार व्हडलो कोण लेखक जातलो किंवा सर्वोच्च सन्मान मेळटलो अशें कांय नाशिल्लें. एक ल्हानशी घटना आशिल्ली, ते आनीक कारणां आशिल्लीं. मुळात म्हजो स्वभाव असो एक संवेदनशील असो, एक कडेन पडून रावप, एकच मिलिटरीच्या बंधनांत कायम रावप. आनीक तेन्ना कितें आशिल्लें वर्सा म्हाज्या वेळाचेर रिझर्व म्हूण सिस्टम आशिल्ली, रिझर्व म्हूण पडलो आमी कांय बरेचशे सैनिकाक रिझर्व म्हूण धाडटाले, घर धाडटाले आनी तशे बरे यंग भुरगे घर येताले रिझर्वान. तो ते पळयतालो हांव म्हणटा वचूं जाता, घर वचूं जाता, रावूं जाता आनी थोडेशें शिक्षण करूं येता अशें एक तेचे. पण नंतर मगर काळ खूब कठीण गेलो. मिलिटरीचे नंतर जो काळ आसा न्ही तो बरोच कठीण गेलो. नंतर येल्लापुराच्या एक रानांत रावलो हांव जवळ 1.5 वर्सां. अक्षरशः रानांत कळटा 20-30 मैल असो सायकलीन चल असो चलतालो. तेजो म्हाका खूब फायदो जालो. इतलो अणभव घेतला त्या घाटांच्या रानाचो. म्हाका थिंगाच त्याच रानाच्या वाटेर खंय तरी ते फॉरेस्ट नागी दिसले आनी थिंगाच तो विनायक तो फॉरेस्ट गार्ड रडत बसून हांवें पळयिल्लो. तेजेर मागीर ते अदृश्टपणे हांवें ती एक नवलिका बरयला. अशें म्हणजे जे अणभव म्हाज्या मुखार येवन गेले न्ही ते सगळ्यांचे भांगर केला हांवें, सोडले ना अणभवाक, अशें गोमटेक धरला समज त्या अणभवाक. आनी हांवें तांकां खंय तरी एक कलात्मक साहित्य कशें रूप दिवन हांवें बरयलां. बरेचशे लोक म्हाका मेळून गेलात ते, अशें न्ही तें कळ्ळें तुका. सगळे हे म्हाज्या जिवनांत खंय खंय आयलात, मेळून गेलात. म्हणजे तें सैन्य सोडचें एक आनीक आशिल्लें. कारण म्हाका थोडोसो मुळात खंय तरी म्हाका एक वैचारीक असो एक पिंड आशिल्लो म्हाका, वैचारीक पिंड आशिल्लो. हांव विचार करतालो प्रत्येक गोश्टीचेर विचार करतालो. एक मिनीट परते तुमकां हांव थांबयता, कित्याक तुमी अशा टप्प्याचेर आतां उलयता आसतना पावल्यार की तुमचो पिंड आशिल्लो म्हळ्यार तुमी म्हणटकीच म्हाका असो एक मनान विचार आयलो की जाचो बापूय भायर पडला आनी अवघ्या वयाच्या 14व्या वर्सा म्हणजे आतां 14व्या वर्सा श्रमीक काम करपाक सुद्दां भुरग्यांक बंदी घाल्या कायद्यान. 14व्या वर्सा शेती भातीची सगळी गोरवां राखपाची सगळी जापसालदारकी जोत घालपाची जापसालदारकी इतल्या कवळ्या वयाच्या जाणी शिक्षण सोदचें पडलें अशा तुमचेर ती आयली जाल्यार हें सगळें कश्टाचें काम करता आसतना शेतांतलें जोताचें काम करता आसतना कदाचित तुमची चिंतनाची प्रक्रिया कित्याक चिंतनाची प्रक्रिया सुरू जावपाक PhD जाय अशें ना, MA MSc MCom करूंक जाय अशें कांय ना. ती मनशाची एक देवदत्त देणगी आसता, ती खंय तरी भितर एक क्लिक जाता. तर हें जेन्ना तुमी मातयेचो मोग करताले, जनावरांचो पोशिल्ल्या मोग करताले तेन्ना हें चिंतन इल्लें प्रगल्भ जातालें काय म्हणटा. 3-4 वर्सां तुमी शेतूच केलें सैन्यान वचच्या पयलीं. ताच्या बद्दल कितें सांगूंक शकता तुमी? जावूं येईल जेन्ना सांगूंक जाय एक्झॅक्टली त्या वेळाची म्हाजी मनस्थिती परिस्थिती. हांव विचार करतालो प्रत्येक गोष्टी इनवॉल्व जातालो. हें अशेंच कित्याक जावचें, अशेंच कित्याक उलोवचें, अशें तरेचें म्हागे त्या प्रत्येक गोष्टी इनवॉल्व जावचें खंय आशिल्लें, तेजो अर्थ काडचो अशे तरेचें अशें. नंतर 2 बैल आशिल्ले
आनी त्या बैलाक घेवन हांव खूब पयस रानांत वतालो, एकटोच वयतालो आनी बैलाक सोडटालो आनी खंय तरी झाडां मुळांत बसतालो आनी एकटोच कितें तरी विचारांत मग्न आसतालो. केन्ना केन्ना ते बैल म्हाका खबर नासतना लोकांच्या शेतांत वचून पडटाले. मागीर शेतकार म्हाका एक शेतकार म्हाका हातांत तोंड घेवन बडोवंक येयल्लो. अशी परिस्थिती जाताली. विचारा एक मग्न जालो की हांव सगळें विसरतालो. हें आशिल्लें, तेन्ना बी आशिल्लें. आनी त्या वेळाचेर शेतां हय, त्या वेळाचेर ती शेतां मेरो ते धान, ते धानाचे ते वेगवेगळे स्वरुपां. तुमकां एक सांगता हांव अशी प्रत्येक गोश्टी बारीकसाणेन पळयतालो. एक शेताचें बी रोयलें न्ही, तुका म्हूण सांगता हांव, तुका बी हेजो अनुभव खूब हें आसा सैमाचो करून. एक शेताचें बी रोयलें न्ही, तेजी कितली अवस्था आसा ते पयल्या कोंबेता, नंतर ते घोडेता, नंतर ते पालेता, नंतर ते अस्मेता, नंतर ते पोटरेता, मागीर ते कणशेता, मागीर तेचे फूल खेळटा, मागीर ते पिकता, मागीर लास्ट जो स्टेज आसता तो अवरेता म्हळ्यार फायनल स्टेजी पावता. हे सगळे जी अवस्था आसा न्ही ते थामाचे, पिरिल्ल्या बिजाचे, ते हांव इतली म्हाजी सूक्ष्म हें म्हळ्यार कितें एक निरीक्षण शक्त आशिल्ली. हांव ते अजून म्हाज्या दोळ्या मुखार आसतात. ते प्रत्येक ते थामाचे ती अवस्था, ते अस्मेता म्हळ्यार कितें, तेका अशी पालेर कशी रिंग घालताली, अशी रिंग येताली आनी तेका ते खरें म्हळ्यार ताळून येताले त्या थामाक, एक तारुण्य शेताली. आनी मागीर ते जेन्ना पळय ते हें फूल खेळटाले न्ही, तो तर दृश्य इतलो अप्रतीम आसतालो. ते असो दनपारचो असो वारो आनीक वत आनी तेजे भितर ती बारीक बारीक फुलां वयर येतात आनी अशी ती खेळटात. खूब अशें तो सगळो अनुभव हांवें घेतला, सगळो बारीकसाणेन अनुभव घेतला. ते आमगेलें शेत आशिल्ली, मागीर सामकें सह्याद्री त्या गोव्याच्या शिमेर एक शेत आसा न्ही, आनी थिंग अशें एक रान अशें शेकान पातळी रान आसा. त्या रानांतल्यान कसलेय आवाज येताले, उडे आयकूं येताले. आनी त्या वेळाचेर ते 58-59 त्या वेळाचेर इतली पाकल्याली खापल्याली इतली दहशत आशिल्ली कळ्ळें तुका आमकां. आमी अशिंच्यान पळयताले ते रान वळाटून वयचें आमकां धैर्य जायनाशिल्लें. ते आनी खूब आसा. एक दीस ते वागाची गरड आयकूं येयली त्या रानांतल्यान. हांव आनी म्हागे आवय तेन्ना शेतांत आशिल्ली. ते वेगळे खूब अशे अनुभव आसात. ते सगळे हांवें ते कॅच केले, म्हाजे काळजांत कॅच केले. आनी तेच खंय तरी खरेपणान, वास्तवपणान, सत्यान अशें मांडत आयलां. हांव मातशें हांगा मध्यंतर कशें करता, म्हणजे तुमकां एक मातसो सुशेग दिता आनी एका अशा मुद्द्याचेर हांव विद्यार्थ्यांचे आनी जे कोण महाबळेश्वर सैल हांचे जीवन कार्य आनी साहित्य हांचो अभ्यास करतात किंवा हाजे फुडें करपाच्या, ताणें एक म्हत्वाचें वैश्वीक सत्य हांगा सांगिल्लें आसा. हांव वैज्ञानीक, आमी खूब संशोधन करतात, चालूच आसता तें. म्हणटकीच निर्मितीची प्रक्रिया म्हणजे कितें, तांणी उल्लेख केलो शेतांतल्या भाताच्या बियाचो. आनी मागीर तो सगळो प्रोसेस जो आसा तो निर्मितीचो प्रोसेस आसता. ताजे प्रॉडक्ट आमी पळयतात, धान्य जें तयार जाता तें, पूण ताज्या पयलीं त्या बियांतल्यान ती किल्लून मागीर जो तांणी एका पावंड्याचेर कितें कितें जाता, जें एक सौंदर्य शास्त्र जें थोड्या उतरां भितर नकसूद अशें तांणी थोडक्या भितर आज आमच्या मुखार जें ह्या संवादांतल्यान जें उबें केल्लें आसा, तातूंतल्यान तांणी स्वताची निर्मितीची प्रक्रियाय आमच्या मुखार उबी केल्ली आसा, हें लक्षांत दवरात. हे समांतर अशा तरेच्यो प्रक्रिया आसतात. आनी तातूंतल्यान एक सत्य आमकां होलमोवपाक जाय की ह्या शेतीचो अणभव घेवन, ह्या गोरवा वासराचो अणभव घेवन, ह्या सगळ्या सैमांतलो आनी सैम्यांतली सगळीं स्थित्यंतरां आनी वेगवेगळ्यो प्रक्रिया आसा, हे वेगवेगळे ऋतुचक्र जें आसा तांचो अणभव घेवनच तांच्या तकलेनी उर्जा आनी निर्मितीचो जो हें आसता, तो हावेस आसा, तो सुरू जालो. हें लक्षांत घेवपाक जाय. कित्याक की आमकां सादारण अशें दिसता की बरपाक्षरी खूब शिकिल्ले, प्रचंड वाचन केल्लें. कित्याक हांव जेन्ना तांच्या साहित्या कडेन पळयतां, आतां एक खोल मुळां सारकें तुमचें आसा, तें तुमी एक प्रोजेक्ट केल्लो क्रिश्चन कुणबीचेर, तेन्ना म्हाका अशें दिसपाक लागलें की तातूंतल्यान कदाचित तुमकां ती संदी मेळ्ळी, तुमी मागीर उलयात ताजे बद्दल. पूण हांव ह्या भुरग्यां मुखार इतलें सांगूंक सोदतां की निर्मितीची कथा जावं, कविता जावं, कादंबरी जावं, नाट्य जावं,
क्रिएटीव प्रोसेस जाका आमी म्हणटात ताजो आमी सूक्ष्म जर अभ्यास सुरू करीत जाल्यार आमच्या लक्षांत येतलें की निसर्गाची जी प्रक्रिया आसता बियांतल्यान सगळें किल्लोवपाची आनी फलधारणा करपाची आनी एक प्रॉडक्ट आमकां दिवपाची, तशें कथा कादंबरी कविता हे प्रॉडक्टूच आसता, महाकाव्य ही प्रॉडक्ट्स सगळे, पूण ताज्या फाटलो जो प्रक्रिया जी सर्जनशील क्रिएटीव जी आसता ताज्या बद्दल खूब विचार कमी जाता भारतांत आनी बाकीच्या कडेनी तो खूब प्रगाढ जावन आज स्वता जेन्ना कथाकार कादंबरीकार महाबळेश्वर सैल तुमच्या मुखार ही प्रेरणा अंतप्रेरणा अंतस्फूर्त खंयसून आयली हें जेन्ना सांगता तेन्ना तुमकां कळटलें की ह्या संवादांतल्यान ते तुमचे कडेन कसो संवाद सादता ते म्हणटकीच फुडलो प्रस्न हांव तुमकां प्रस्न असो न्ही तो एक विचार हांव तुमकां सांगता की तुमी आतां शेती करून सैन्यांत गेले, मागीर एक असो एक ऐतिहासीक प्रसंग एक घडणूक अशी जाली जातूंत तुमचो सहभाग आशिल्लो, पूण हांव दुसऱ्या वाटेन विचार करता की तुमचें सगळें लेखन जर पळयत पूर्ण आयज मेरेनचें अग्रदूत सुद्दां जाल्यार हांव विचार करता की गोंयची सुटका ऑपरेशन विजय आनी गोंयचो स्वातंत्र्य संग्राम हांकां तुमी सामको म्हणजे असो समरसून असो स्पर्श केल्लो दिसना, पूण 61 म्हाका दिसता तुमी सैन्या खातीर काम केल्लें, ताजें कितें तुमकां उगडास आसा? 61 सालान बॉर्डरीचेर ताजे बद्दल थोडें सांगल्यार बरें जाता. 61 सालान ऑपरेशन विजयाच्या वेळार ना, जेन्ना सैन्य भितर सरिल्ले तेन्ना गोंयांत, तेन्ना तुमी सैन्यान आशिल्ले? तेन्ना तेचो एक अनुभव सांगता हांव. ऑपरेशन विजय 17 डिसेंबराक सुरू जालो. 1961च्या जानेवारीच्या शेवटाक हांव सैन्यांत भरती जालो. हांव तें बेळगांवांत मराठा रेजिमेंटात ट्रेनिंग करतालो. ट्रेनिंग करता आसतना तेन्नाच खंय तरी आयकूंक येवंक लागलें की आतां गोंयचें लिबरेशन जावचें आसा आनी त्या वटेन बेळगांव वटेन खूब सैन्य येतालें आनी पुण्यांतल्यान आनीक बेंगलोरच्यान खूब अशे आर्म आम्युनिशन रेशन अशे भरपूर रेल्वेची गाडी येताले. तेन्ना आमी रिक्रूट शिकाऊ रिक्रूट तेंचें आमकां काम इतलें आशिल्लें की आमी रेल्वे स्टेशनार वचचें आनीक तें आर्म आम्युनिशन नंतर रेशनाचे गोणी आनी दुसरें ती पेट्रोलाची कॅन येताली, गॅलनाची 10 गॅलनाची कॅन उरताली ती सगळ्यांची येताली, ती खाली करची आनी शक्तिमान एक ट्रक आसता आर्मीचो त्या शक्तिमान ट्रकात ते लोड करची. हें काम जवळ जवळ 2 म्हयने आमी केलां, म्हणून आमच्या ग्रुपान केलां, आमच्या रिक्रुटान आमी केलां. आनी तेन्ना आमकां खंय तरी कळ्ळें आतां गोंय सूट जाता. आमकां तो हावेस आशिल्लोच, गोंय बेगीन गोंय सूट जावची असो हावेस आशिल्लोच. आमचेर खूब बंधन आशिल्लीं, आमी शिमे वयले लोक आशिल्ले, आमकां शिमेर वच जाल्यार कलेक्टर एक पास दिल्ले आमकां शेतकाराक सगळ्यांक ते शिमे शेताक वचूंक अशी काही बंधन आशिल्ली. नंतर ते पाकले खापरे रानांतल्यान भोंवतात, रानाक वच जायना, अशी खूब अशी बंधन म्हाका एक खुशी आशिल्ली. आनी बरेचशे जे आमचे जे आवश्यो मावश्यो म्हणटाली ते आमगेले बापोल्या बायलांगेले ते गोंयच्यान लग्न जावन माजाळे येयले आशिल्ले आनी ते बाबडे 2-3 वर्सां कुळाराकच ते गेले नाशिल्ले किंवा त्या वटेच्यान कोण येवंक नाशिल्ले. तेंचे बी थोडेशे घुस्मटपण हांव पळयतालो एकूण. आनी मागीर एक आमचे काही सोयरे आशिल्ले, मागेली आजी आसली ती देळेची, मागीर बापायची आवय ती देळेची पिसुनायकराची, आनी अशे तरेचे अशे खूब लागीं संबंद आशिल्ले. पण 3 वर्सां जवळ जवळ आमकां गोंयांत वचूंक मेळ्ळें नाशिल्लें, गोंयची सीमा पार करूंक मेळ्ळें नाशिल्ली. एक तरेचो आनंद आशिल्लो, गोंय सुट्टले आतां आमी गोंयांत वयतले अशे तरेचें अशें. ओके, तो एक अनुभव आशिल्लो बेळगांवाचो. ते आमी काम केल्लें सुटके झुजासाठी, ते एक आमी काम केलें. फक्त हमाली म्हळ्यार जाता त्या वटेन जे रेल्वे भरून येताले ते खाली करप आनी ते शक्तिमान ट्रकात ते घालप आनी मागीर ते एक रात्री हांव एक ट्रकात वचून आयले पर्यंत ते म्हाका खंय आमी अनलोड केलें तें म्हाका कळ्ळें ना. त्या वेळार म्हाका तो गोंयचो इतिहास भुगोल ते कांय खबर नाशिल्लो. पण एक दीस आमी नागेश करमली बाबा अशें आमी बेळगांव वयताले तेन्ना म्हाका एक जागो दाखयलो ते अनमोल घाटा कडेन की ह्या जाग्यार तुमी हाडून ते अनलोड करतात म्हणून अनलोड केल्ले म्हणून अशें. तो एक वेगळो अनुभव आशिल्लो. पण हांव प्रत्यक्ष तसो हेतून भाग घेतलो ना स्वातंत्र्याक म्हणजे हांव प्रत्यक्ष नाशिल्लो.
सुद्दां तुमी जी म्हायती दिल्ली ती आज खंयच येवंक ना. तुमी उलोवंकय ना किंवा तुमकां कोणें विचारूंकय नासतलें हाजे बद्दल, म्हणून ती हांवें जाणून घेवपाचो प्रयत्न आनी केलो. इतलें सांगता की आझाद गोमांत दल आशिल्ली जवळ जवळ 33-40 अशे ते आझाद गोमांतक सैनीक आशिल्ले. ते माझे शेजाऱ्यार रावताले. एक सादारण एक 50 मिटराचे इतलेंच थंय एक घर आशिल्लें, व्हड एक पडीक घर आशिल्लें, तितून ते रावताले. आनी आमची वाड्यावयली खूब भुरगीं आशिल्लीं. म्हाजी भयण्याची जवळ 15-16 तरी भुरगीं आशिल्लीं. पूण हांव एकटोच असो आशिल्लो. हांव त्या घराच्या भितर वचून तेंचेर बसतालो आनी खबरी करतालो. आनी कोणाकूच तें धैर्य नाशिल्लें त्या घरा वचचें. हांव एकटोच. म्हजो शाबा म्हण एकटो समज वळखीचोच आशिल्लो तो स्वातंत्र्य सैनीक. तो म्हाका घेवन वयतालो, थंय बसतालो, हांव तें पळयतालो. एक दीस म्हाका याद आसा, तेणी म्हाका तेंचे कोट उदकान दाखयले. कोट म्हळ्यार तेंची ती आर्म जी लायिल्ली आशिल्ली, जवळ जवळ 100 आर्म आशिल्ली, ती म्हाका उदकान दाखयली. म्हाका याद आसा तितलोच म्हाजो संबंद आशिल्लो त्या स्वातंत्र्य सैनीक आझाद गोमंत दला बरोबर. भुतकाळांतल्यान हांव आतां व्हडली उडी मारतां, त्या बद्दल माफ करात म्हाका. हांव खूबच व्हडली उडी मारतां. आतां भुतकाळांतल्यान हांव आतां व्हडली उडी मारतां आनी तुमकां फुडलो प्रस्न विचारता. मातशें आयकून घेयात. मनशाची आनी मनीस समाजाची, संपूर्ण मनशाची आनी मनीस समाजाची ह्या कोविड-19 विशाणूच्या महामारीक लागून जी अवतिकाय, म्हणजे एक दुखांतिका, शोकांतिका, तुमकां आनी सांगपाची गरज ना, जी शोकांतिका इतल्या 2-2.5 वर्सां जाल्ली दिसता. हांव एक शास्त्रज्ञ म्हणून ती वेगळ्या दृश्टीन पळयता. ह्या विशयांतलो 30 वर्सां व्हायरस बी शिकोवपी, म्हणजे म्हजो पळोवपाचो मातसो दृश्टिकोन जो आसा तो वेगळो आसा. म्हणजे आमी एक सॉल्युशन काडपाक किंवा आनी कशी महामारी फुडें येवपाक जाय नाल्यार कितें करूंक जाता ह्या बाबतीन आमी विचार करपी. पूण हांव सदांच विचार करता की लेखक, कलाकार, चित्रकार, संगीतकार, कवी हे सगळे ह्या मनशाच्या अवतिकाये कडेन, वॉट इज नोन एज ह्युमन कंडिशन, की बाबा ही सगळे तरेचे हांगा शोकांतिका जाल्ले दिसता, लॉकडावन आनी कितें कितें. हांव म्हणटा की एक लेखक म्हणून तुमची चिंतन ह्या सगळ्या अवतिकाये बद्दल जाल्यार 2-2.5 वर्सांत कितें आसा हाचेर थोडो उजवाड घालप. तुमकां पूर्णपणान म्हणजे ह्या बाबतींत मेकळीक आसा जें कितें दिसता ही अवतिकाय. कित्याक जाणा, एकूच मुद्दो तुमकां हांव फुडें वचचे पयलीं सांगता. हांव निमणो अश्वत्थामा ह्यो तुमचे कथा वाचतालो, 12 कथा आसात. तातूंत गुणसुत्रां, मागीर बरपाच्या संदर्भा भितर कितें जातलें फुडें, आनी खुबशे म्हणजे तुमी रोबोट्स आनी कितें कितें खूब बरयलें आसा. आनी तुमी एक विज्ञान कथा कोंकणीन हाडपाचो बऱ्या पैकी नेटान प्रयत्न केल्लो आसा, ताजे बद्दल तुमचें अभिनंदन. म्हणटकीच निश्चित खंय ना खंय तुमच्या तकलेन जेन्ना ही महामारी सुरू जाली तेन्ना ह्या पद्दतीन वेगवेगळे विचारूय जाले आसतले. आनी मागीर ज्यो शोकांतिका जाल्यो ताच्या संदर्भात एक लेखक म्हणून तुमी इतलो प्रगल्भ प्रवास केल्लो आसा तुमी म्हणटात. आनी तुमकां एक गजाल सांगता, हें निसर्गांतल्यान आयलां, मनशान हाडलां. हें कितें ऑटोमॅटीक जावंक ना. मनशान हस्तक्षेप करून ही महामारी आयल्या, ती आशिल्लीच थंय भितर, ती तांणी धांपून दवरिल्ली आमच्या सैमान, ती आमी उक्ती केली आनी बळी पडले. म्हणजे तुमचें चिंतन कितें ह्या महामारीच्या संदर्भात 2-2.5 वर्सांचें लेखक म्हणून? लेखक सदांच आपल्या कथा वस्तूचे नाट्यमय कितें आसा एक पळयता. आपूण कितें एक नाट्यमय अशें लोकांक भाव सारकें अशें कितें दिवंक शकतलो हो एक प्रस्न आसता. आनी तातूंत वैविध्य कितें आसा त्या विशयाची एक कोवीड जावप आनी जाले नंतर सगळ्या फॅमिलीची प्रतिक्रिया हे सगळें एक तरेचें आसता. हॉस्पिटल एक तरेची किंवा सगळें तातूंत कितें वैविध्य आसा अशें तरेचो एक प्रस्न येताच न्ही. हांवें फाटीं आझेल मोंतेरेचेर एक कादंबरी बरोवन घेतली आनी म्हाका तें दिसलें तें एकसुली अशें कितें जाता, नॅगेटीव अशें किंवा एकच पात्रा भोंवतणीच पुराय अशें भोंवता आनी तातूंत वैविध्य कांय ना. हाडप मारप पळोवप किंवा बलात्कार करप अशेंच कितें तरी नॅगेटीव दिसूं लागलें. हांवें तो मागीर जवळ 40 पानां बरोवन ती कादंबरी सोडली. अशें तरेन अशें लेखकाक भावूक जाय तो विशय ना बरो येता. कारण प्रत्येक कितलेशेच मेला न्ही, प्रत्येक मेल्ल्याची प्रत्येक व्यथा तेंची दुख्खां ती सगळीं वेगवेगळी आसतात. तसो अभ्यास करूं येता. सद्या कितें जालां, मागीर आतां एक सद्याक एक हांवें कादंबरी बरोवन सोंपयला हालींच, ती दिनेश मणिकरान प्रिंट करून वयला. आनी दुसरी आनी एक कादंबरी हांवें जवळ जवळ आतां एक 50-60 पान बरोवन दवरला.
एक हांव गुंतलो आसा तसो हांव फ्री ना ह्या विशयाचेर बरयत जाल्यार म्हाका आदी एक म्हयनोभर चिंतन करचें पडटलें हितून हांव कितें दिवं शकतलो त्या कादंबरींतल्यान कितें वेगळें दिवं शकतलो. पेपरार सदांच कोविडाची खबरी येतात तेजे परस हांव वेगळें कितें दिवं शकतलो अशें तरी कितें तर म्हाका भावत तर हांव बरयन पूण आतां सद्या तरी तो विशया हांवें चिंतन सुरू केल्लें ना. की एक गजाल सगळे आयज जे तुमी आयकता आसतले की महाबळेश्वर सैल कित्या भितर व्यस्त आसात जाल्यार हें रहस्य आशिल्लें की आयज आमकांय खबर नाशिल्ली की आजेन मोंतेरो क्रूर कर्मा ताजे इतलो खलनायक ना गोंयच्या एकंदर इतिहासांतलो. ताचे बद्दल इतलें आमचे कडेन साहित्य आसा वेगवेगळ्या लोकांनी बरयल्लें स्वातंत्र्य भायर एक पुस्तक आसा भुरग्यांनी सगळ्यांनी निदान वतना वचच्या पयलीं प्रत्येकान हांवें खटपट करून आज गोवा सरकाराक सांगून इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांजा आनी आर्ट एंड कल्चराची पुस्तकां मांडपाक लायल्यान हांवेंच आज 5,000 पुस्तकां घेतल्यां आतां थंय हांव व्हरतलो घरा कडेन वतना. ती तुमी बाकीचे सगळे कुशीन दवरात खंय खर्च करपाचो आहा तो प्रत्येकाच्या घरान कोंकणी पुस्तकां आसपाक जाय. 1,000 तरी पुस्तकां तुमी फुडें नोकरेक वेवसायाक लागच्या पयलीं लायब्ररी करपाक जाय. आज इतलीच तुमी जतनाय घेयात की सगळीं पुस्तकां खपपाक जाय. एकूय पुस्तक उरपाक जायना. म्हणजे बरी बरी जी पुस्तकां आहा ती तुमी घेवपाची. म्हणटकीच थंय गोंयच्या म्हजो मायक चालू आसा की ते गोंयाच्या स्वातंत्र्य लढ्याचा इतिहास म्हणून मनोहर हिरबा सरदेसाय यांचें पुस्तक आसा. तातूंतले पानां 2-2 पानांचेर आजेन मांतेरान कशें छळ केलो, क्रूर छळ, अत्यंत क्रूर छळ. तर तांणी ती कादंबरी 40 पानां बरोवन कित्याक सोडून दिली ताचें स्पश्टीकरण दिल्लें आनी अजुनूय तांकां लेखनाचे नवे नवे विचार सुचतात ही म्हायती आमकां तांणी दिली. आतां हांव आनी एका म्हत्वाच्या अशा प्रस्ना कडेन येता ज्याचेर वांकडी तिकडी चर्चा खूब जाल्ली आसा. राजकीय हातूंतल्यानय जाल्ली आसा आनी हांकां त्या कसल्याच राजकीय हाका स्पर्श करपाचो ना. पूण अभिव्यक्ती म्हणून एक आसता लेखकाक ते ऑफ आसा. हो प्रस्न आयकात सारको तुमी. प्रस्न असो न्ही तो हाज्या पयलीं तुमी ताका जाप दिली आसतली वेगवेगळ्या वर्तमानपत्रांक टीव्हीचेर तुमी उलयले आसतले. पूण हो प्रस्न म्हाकाय पडटा केन्ना केन्ना की हांव खंयच्या भाशेंतल्यान बऱ्या पद्दतीन अभिव्यक्ती म्हाका आसा. तेन्ना म्हाका कळटा की बाबा मराठी कोंकणी खंयच्याय भाशेचो विचार केलो जाल्यार अमकें बरयतलो जाल्यार म्हाका ही भास लागींची दिसता, तमकें बरयतलो जाल्यार म्हाका इंग्लीश लागींची दिसता, तमकें बरयतलो जाल्यार कोंकणी लागींची दिसता. त्याच पद्दतीन हांव म्हणटा की तुमी पयलीं कथा मराठी बरयली आनी महाराष्ट्रांतले सुद्दां आतां तुमचे जे वाचक आसात तांकांय हो प्रस्न पडला. पत्रकारांक समिक्षकांक महाराष्ट्रांत चडशे करून हे प्रस्न तांकां पडिल्ले आसात. काय हो बघा ते एवढे मोठे ताकदीचे आधी आमच्या मराठीत लिहायचे ते मराठीत लिहिले त्यांनी लिहिलं असतं तर कुठे पोचले असते. 10 कोटींचे वाचक आहेत महाराष्ट्रात. 10 कोटीचा महाराष्ट्र, 10 कोटीचा मराठी भाषक वर्ग आहे. तर मराठी कडच्यान म्हणजे सुरवात केली तुम्ही कोंकणीत करूंक ना हे निश्चित. मराठी कडसून तुम्ही खंय तरी बरयलां आनी आमी वाचलां की आपल्याक दिसली आपूण बऱ्या पद्दतीन बरयतलो जाल्यार कोंकणींतल्यानूच बरोवंक शकता. जाल्यार हो विचार तुमकां केन्ना स्पर्श करून गेलो कित्याक 1989 वर्सा म्हणजे वयाच्या तुमच्या 46व्या वर्साच तुमचो पयलो कथासंग्रह कोंकणींतल्यान आयला. ताचे पयलीं तुमी मराठी नाटकां बी बरयले आसतली म्हाका वर्सां याद जायनात ती. तर तुमकां सामकें भितरल्यान अशें कशें दिसपाक लागलें की आपली अभिव्यक्तीची भास, सर्जनाची भास, साहित्याची भास ही कोंकणीच आसतली हाज्या फुडें. हें तुमी कशें एक ठाम अशें धोरण धरलें. हांव अशें म्हणना की बाकीच्या भासांनी बरोवचें न्ही किंवा न्ही. पूण तुमकां दिसलें की आज महाबळेश्वर सैल म्हणटकीच संपूर्ण जगा मुखार कोण येता कोंकणींतल्यान बरोवपी महाबळेश्वर सैल. मागीर भाशांतरां तुमी इतर भाशांनी कितलींय करात, मराठींतय करात आनी कितें करात. ओरिजिनल तुमी काय युगसांवार किंवा कोल कोल मुळां जावं काळी गंगा मराठीन बरोवन घेवंक ना. म्हणटकीच हें ट्रान्झिशन हें जें स्थित्यंतर जालें तुमच्या संपूर्ण साहित्यीक हातून वाटचाली भितर तें कशें जालें, कित्याक जालें. हांव इतलें तरी जाणा की हें राजकारणाक लागून जावंक ना. ना राजकारण संबंध नाही. मातशें दिया हाजो विचार करतना म्हाका खूब फाटीं वचचें पडटलें.
म्हाका खरें म्हळ्यार हांव बरोच काळ असो राज्य नाशिलो, भाशा नाशिलो, असो एक अवस्थेंत जगला. म्हाका खरें म्हळ्यार आतां पर्यंत हांव असो खंबीरपणान सांगूं शकना म्हाजें राज्य खंयचें म्हणून. खरें सांगता म्हाजो पण खंबीरपणान सांगूं शकना म्हाजें अमुकूच म्हाजें राज्य म्हणून. हांव कर्नाटका गेल्यार म्हाका ते म्हणटात तूं गोंयकार, तूं गोंयांत रावता, गोंयांत व्हडलोसो खर न्ही, खंय पण लोकांचो जो सूर आसता तूं कारवारचो, कर्नाटकांतलो अशें एक सूर आसता. हांव जेन्ना जल्मलो तेन्ना कर्नाटक कारवार हें महाराष्ट्रांत आशिल्लें. नंतर 1957 ते कर्नाटकांत आयले आनी कर्नाटकांत ते अजून पूण स्थिर आसा काय कितें म्हाका ना. एक मिनीट सॉरी, म्हणजे हांव कितें आसा की तुमी कोण हाजें उत्तर तुमचे कडेनूच आसा, कित्याक तुमचे पुर्वज तुमीच खंय तरी बरयलां की अर्दकोण सैलवाडो म्हणटा थंयच्यान मागीर कर्नाटकान गेले. हांव सांगता, सैलवाडो म्हणटा थंयच्यानी पुर्वज. खऱ्या अर्थान कोंकणी भाशेन म्हाजी आयडेंटिटी दिली. कोंकणी भाशा ना जाल्यार अजून पर्यंत हांव धडपडत रावता आशिल्लो. हांव कोण म्हणून ह्या प्रस्नाक म्हाका उत्तरच मेळचेंच नाशिल्लें. जेन्ना हांव कोंकणी बरोवंक लागलो तेन्ना म्हाका थोडेशें गोंयकारपण मेळ्ळें. गोंयकार कोंकणीच्या संदर्भांतल्यान म्हाका आपले म्हणूंक लागले. हांव त्याला मराठीत बरयत आशिल्लो, तो गोंयकार म्हाका कितें आपले म्हणटाशिल्लो, तूं गोंयकार कित्याक म्हणटाशिल्लें म्हणून ती गरजूच नाशिल्ली. कोंकणी भाशेन हो म्हणजे सगळ्यांत व्हड उपकार केलो. म्हाका राज्य दिलें, म्हाका भाशा दिली, म्हाका साहित्य दिलें. हें जालें. हांव कित्याक बरोवंक लागलो, पयलें कोंकणी आमची मराठी ही सांस्कृतीक भाशा आमी नाकारूंक शकच ना, कशेंच नाकारूंक शकना. आमी सांस्कृतीक भाशा म्हणून ती आमकां आयिल्ली. नाटक जाताली, भजन जाताली, सगळी जाताली. नंतर हांव पुण्यांत आशिल्लो. पुण्यांत एक वर्सभर उरलो तेन्ना आजूबाजू सगळीं मराठी पुस्तकां, व्हडली प्रचंड लायब्ररी, ते हे जी शासकीय लायब्ररी आशिल्ली, म्हाजें ट्रेनिंग सेंटर आशिल्लें, तेजे कडेन व्हडली शासकीय लायब्ररी. पुणेन अंगरवाचन मंदीर आशिल्लें. हांव थंय तास बसतालो आनी मराठी वाचतालो. ऑटोमॅटीकली मराठींत बरोवचें. आनी म्हाजी मराठीची जी सुरवात इतली धुमधडाक्यान जाली तुमकां सांगता हांव, तितलोय आनंदाचो प्रसंग म्हाका दिसता खंयच्याच लेखकाच्या आयुश्यांत आयिल्लो नाशिल्लो. पयली कथा हांवें बरयली तेन्ना तो आचार्य आत्रेय स्मृती ग्रंथ नवयूग म्हणून तो दिवाळेक काडटाले आनी ते पुरा महाराष्ट्रांतल्यान एक स्पर्ध घेताले. तातूंत 40 कथा काडटाले पुरा महाराष्ट्रांतल्यान स्पर्ध घेवन. अशें आपयताली ती हांवें एक कथा धाडली आनी पयली कथा आनी पयलीच कथा त्या नवयूग दिवाळे आमकां छापून आयली. खूब तेजो आनंद आशिल्लो तो. अशी धुमधडाक्यान जाली. मागीर कितें जालें, आमच्या गांवांत एक नाट्य मंडळ आसा आमच्या गांवांत. ते म्हणूंक लागले तूं ते पुण्यात बरयता बरें आसा, एक नाटक बरें म्हणून आमच्या साठी एक नाटक बरें म्हणून. मागीर ते नको जावळो म्हाजो घट नाटक बरें. ते फक्त हौशी रंगभुमीचेर आशिल्लें. ते व्हडलें साहित्यीक वेल्यू किंवा तशें कांय आशिल्लें. ते एक स्त्री पात्र घेवन लोकांक रडोवचें अशें कितें आशिल्लो प्रकार. आनी ते सक्सेस आशिल्ले. त्या प्रकारांत ते सक्सेस जाल्ले. तेजे शेकड्यांनी प्रयोग जाले. ते सोडून पूण कितें मेन कारण आनी एक सांगता तुका, मुख्य कारण कितें, जेन्ना मराठींत बरयतालो न्ही तेन्ना म्हाका सुद्दां खंय तरी म्हाजे अनुभव सगळे पुराय अनुभव कोंकणीच आशिल्ले. कृशी वेवसायाचे अनुभव कोंकणीच आशिल्ले. आवय बापाय संबंदांतले किंवा गांवा संबंदांतले किंवा सगळे कोंकणीच आशिल्ले. आनी म्हाका दिसता खंय तरी हांव तेचो म्हाज्या अनुभवाचो म्हाज्या भाशेचो अनुवाद पण बरयता आनी ते खंय तरी ताका ओरिजिनलिटी घेना. तितलो हांव हें नाशिल्लो, तितलो सॅटिस्फायड नाशिल्लो. तेन्ना पळय योगायोगान माजोड्ड्या पावलो. योगायोगानूच तो हांव पुण्या आशिल्लो. खंय तरी म्हाका ट्रान्सफर माजोड्ड्या येयली. माजोड्ड्या म्हणटा तो गांव थोडो आयकूंक नाशिल्लो हांवें. माजोड्ड्या ट्रान्सफर जाली आनी आयलो तेन्ना म्हाजो मित्र भाई मावतो थंय रावतालो माजोड्ड्या. हांव त्या रेल्वे स्टेशनार सकयल देंवलो आनीक पोस्ट मास्टर म्हणून पयली जाली म्हागेली. पोस्ट ऑफिसाक गेलो आनी पयलोच प्रस्न तो पोस्ट मास्टर केलो, ही दामोदर मावज म्हणून कोण रावता. तो म्हणलो नेक्स्ट डोर आसा म्हण हिंगाच म्हण, तूं पयलीं चार्ज घे आनी मागीर आपूण तूं वचून मेळटा पळय. मागीर जालें मेळ्ळें हें जालें. मागीर ती भाई मावज्यान म्हाका ते गेली तेन्ना एक 2 कथासंग्र आयलात, एक जागरण आनी गाथन एक 2 कथासंग्र तेन्ना आयलात. ते म्हाका वाचूंक दिले. अरे म्हाका ते कोंकणींत बरोवंक येता, कितें आसता ते मराठींत बरय कोंकणींत बरोवंक येता.
मागीर हळू हांवें कोंकणींत बरो सुरवात केली आनी मागीर म्हाका कशें दिसलें हांव डायरेक्ट विशय हात घालतालो पण बाकी दुसरे भाशेचे अनुवादाचो प्रस्न नाशिल्लो आनी तुमकां सांगता हांव खऱ्या अर्थान सांगता भुरग्यांक सांगता कोंकणी ही ललीत साहित्यासाठी इतली उपयोग अशी भाशा ती कृषी वेवसायांतल्यान रानांत वनांत तयार जाल्ली अशी भाशा खूब अर्थान म्हाका केन्नाच एक खंयचोच ललीत साहित्य बरयतना केन्नाच खंयच कांयच अडलें ना इतलो तेका तो सुंदर असो नैसर्गीक सैमीक असो काव्य असो एक फ्लो आसा त्या साठी ती भाशा उडी अशें केन्नाच धरलेली किंवा हांवें धरली ना एक कोंकणीत बरोवप ना फाटीं वळोन पळयच ना नंतर जवळ जवळ 20-30 वर्सां मराठीत अक्षर बरयलें ना मागीर युग समाजान आयले तेन्ना हो राजहंसाचो दिलीप माजगांवकर आनी आमगेले विश्वास पाटील अशें कादंबरीकार तेंच्यानी अशें म्हाका हें आयलें तेजें हांवें मराठी करचें म्हण तें मराठी केलें तांडव तें तांकां खूब आवडलें खूब म्हणल्यार खूब आवडलें तो सांगता म्हाज्या आयुश्यांत आनंदाचे क्षण कशे आयला म्हण म्हाजें तांडव दिलीप माजगांवकर तो राजहंसावर प्रकाश आहे खूब शिश्ट मनीस आनी खूब कडक मनीस तो मनीस म्हाजें तांडव वचून पुण्यांतल्यान गाडी घेवन म्हाका मेळ्ळो मडगांव आर्लेम आयलो म्हाज्या घरांत कळ्ळें तुका हो केदो आनंदाचो क्षण कळ्ळें तुका एक पुस्तक 3-3, 4-4 वेळ पळून आसता कोण केअर करनात पूण तो मनीस पुण्यांतल्यान हिंगा माजोड्डा येता हिंगा आर्लेम येता आनी मागीर हें करता अशें एकच हे तुमी आतां जशें महाराष्ट्रांतल्यान ताचें स्वागत जालें आनी तांकां साक्षात्कार जालो की कोंकणी भितर एक येदो व्हडलो लेखक सिद्धहस्त असो लेखक आसा आनी तेय बी खरें म्हणजे जो महाराष्ट्र 10 कोटीचो आसा महाराष्ट्राच्या भायरूय महाराष्ट्र आसा इंदूर आसा ग्वाल्हेर आसा हैदराबाद आसा बडोदा आसा दिल्ली आसा तंजावर आसा तांकां कोंकणी वाचपाक कठीण न्हय अजिबात न्ही ती सामकी लागींची भास संस्कृत एक वेळ कठीण आसतली पूण सगळ्यांत लागींची भास जशी तुळू कन्नडाक आसा तशीच कोंकणी मराठीक आसा आनी मराठी कोंकणीक आसा म्हणटकीच ताचें भाशांतर आनी अनुवाद बी करूंकच जाय जाल्यार करपाचो पूण मधु मंगेश कर्णीक सारक्या एखाद्या लेखकान जर तें तुमची सगळी साहित्य वाचलें जाल्यार ताका तें समजता रोखडेंच ताचे आनी अनुवाद आनी कशाला करायला पाहिजे ते कोंकणीमध्ये आणि कशाला मराठीमध्ये आणि कशाला आणायला पाहिजे आपण ते समजू शकतो कारण कोंकणी जवळच आहे मराठीला पूण हांव तुमकां विचारलें त्या खातीर न्ही हो अनुभव बरो आयलो तुमकां तांडवाचो कित्याक तांडव म्हणजे सारको मुदयेतीक अनुवाद ना ताजे संस्कार केल्यात तुमी जाल्यार दुसरो एक अनुभव जो विद्या पयचे हांव वाचतालो तिणें बरयल्लें हें जें परिशिश्ट आसा तें तातूंत दुसरो सामको वेगळो अनुभव आयलो तो इंग्लिशीन जे प्रस्थापीत जे संस्था आसात तांकां व्हडलें पडिल्लेंच नाशिल्लें तांकां दिसलें की तुमचें येदें व्हडलें युग संवार सारकें जें पुस्तक आसा 430-40 पानांचें तें भाशांतरीत करून इंग्लिशीन छापतलो जाल्यार व्हडलो ग्रंथ जातलो म्हणून तांकां दिसलें की ताच्या बदलांत 2 पुस्तकां जावंक शकतात म्हणून 3-4 वर्सां तांणी तशेंच दवरलें तें आनी मागीर तें म्हाका दिसता तुमी संक्षिप्त मातशें स्वरुपान म्हणजे युग संवार ताची जी आयज ओरिजिनल कॉपी आसा कोंकणी तें आनी एज ऑफ फ्रेंसी जें आसा तें सारकें म्हणजे म्हाका दिसना की दोनी जुळटली कशी जाल्यार हाजे बद्दल तुमकां लक्षांत आयलें आसतलें की इंग्लीश येदें व्हडलें जगांतली भास आसा तांचो पळोवपाचो सरस्वती सन्मान सुद्दां मेळिल्ल्या साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त लेखका कडेन कोंकणी सारक्या भाशेंतल्या दृश्टिकोन कितें आसा व्यापारी पूर्णपणान अशें दिसता म्हाका दिसता ह्या बाबतींत तुमी समाधानी आसा की इंग्लीश भाशेन जेन्ना कोंकणीतलें साहित्य वतलें तेन्ना येदोळ हांवें सांगलां तें जातलें की नोबेल एवॉर्डाक पर्यंत तें मागीर वता ऑटोमॅटीक तें मराठींतल्यान घेवन करून वचना मराठींत हीच परिस्थिती आसा कन्नडांतूय हीच परिस्थिती आसा की हे अनुवाद जायना ते जेन्ना जावंक जाय तशें एम टी वासुदेवन नायर भैरप्पा टी.एस. पिल्लाय हे खूब लोकांचे जाल्ले आसात पूण कितें आसा तरी सुद्दां ते पावना म्हणजे एडवोकेसी करची पडटा तेजें नोबेल कितें थंय तांकां स्वप्न पडना लॅटीन अमेरिकेंतले जे पाब्लो नेरुदा आसा गाब्रिएल गार्सिया मार्क्वेज आसा हे सगळे लोक स्पॅनिशांतल्यान इंग्लिशीन जेन्ना गेले तेन्नाच तांकां साक्षात्कार जालो की हांगा बाबा इतलें व्हडलें काम जाल्लें आसा म्हणून ब्राझिलाक आनी बाकीच्या देशांनी मेक्सिकोक बी ऑक्टावियो पाज तुमकां अशें दिसना की इंग्लीश भाशेंतल्या प्रचंड व्हडल्या संस्थांनी तुमच्या साहित्याचेर अन्याय केला कसो काय तुमकां अजुनूय कौतूक दिसता की म्हाका कौतूक आसा तें फक्त विद्या पै आनी तकालस घेवन अनुवाद केलो आनी तांणी संयमूय बाळगलो ते 3-4 वर्सां आसतली की उरले तांचे कडेन पूण तुमी समाधानी आसा हाजेर कितें विद्या पै एक बरी मनीस हुशार मनीस
आनी तिणें म्हाजी बरीच पुस्तक केलात आनी खूब आस्थेन केलात. आतां तिच्या विशीं कितें उलोवप म्हणल्यार थोडसो कृतज्ञपणा जातलो अशें म्हाका दिसता. हांव सर्टिफायड ना. मी अनुवादक म्हणून उलयतां. त्या बद्दल म्हजें कौतुकूच आसा. हांव प्रकाशक संस्था म्हणटा जांचो कोट्यावधीचो टर्नओवर आसा. कोट्यावधी. आतां हार्वर्ड कॉलेज सारको नॅशनल बुक ट्रस्ट सारके किंवा ऑक्सफोर्ड प्रेस सारके ते संपादक हे प्रकाशक ते सगळे इस्टाब्लीश जालात. लोक बेस्ट प्रकाशक, ऑक्सफोर्ड युनिवर्सिटी बेस्ट प्रकाशक अशें म्हणटात. तेन्ना हांव आनी एक तर म्हाका खरें सांगता, खऱ्या अर्थान सांगता, म्हाका इंग्लिशी तितली खरें सखोल जाणना. इंग्लीश भाशेची सखोल अशी जाणना. ते बाबा खरेंच बरें जालां काय वायट जालां हेजेचेर हांव डिसिजनूच दिवंक शकना. फट्टकन कळटा हांव वाचतां म्हाका कळटा तशें वाचतां. पण ते अनुवादकान तें बरें केलां काय वायट केलां, प्रकाशकान बरें छापलां काय वायट छापलां ह्या विशीं म्हाजी मतां तशें हांव स्पश्टपण सांगूं शकना. म्हाका तरी हांव हें ना इंग्लीश म्हाका खंयच्याच प्रकाशना बद्दल हांव सॅटिस्फायड ना. म्हणजे आता खरो म्हणजे हो वेगळो विशय आसा आनी हो ग्रंथ वेव्हाराचो विशय आसा म्हणटकीच तो ह्या माचेर खोलान वचून ताचेर आमी विचार करूंक शकना. ताच्या बाबतीन एक कितें तरी धोरण आसचें पडटलें. कोंकणी लेखकाचें साहित्यिकाचें एक धोरण आसचें पडटलें आनी तातूंत सरकाराची खूब जबाबदारी आसा, शिक्षकांची आसा आनी विद्यार्थ्यांची म्हणजे संशोधन करता तांची आसा की तांणी अनुवाद बरे करपाक जाय. त्या खातीर प्रयोगूय आतां भुशण भावे बी आनी फुडाकार घेवन सुरू केल्ले आसात की अशें जावचें अनुवाद म्हणून. आतां एक व्हडलो प्रस्न निर्माण जाता तो तुमच्या लक्षांत आयलो आसतलो तो म्हणजे की तुमची कथा संग्रह आसात, कादंबरी आसात. आतां ही सगळी आतां तुमी पळयात की कोंकणी विशयाची भुरगीं हांगा मुखार बशिल्लीं आसात. तातूंत शिक्षकय आसात. तर जर तुमी तांकां जर एक एडवायस किंवा सल्लो दितलो जाल्यार खंयच्या तुमच्या पुस्तका पासून तांणी सुरवात करची वाचपाक? कित्याक तशें वाचताले जाल्यार अशें खंयचें उबारून जाता न्ही. किंवा आनी कोण तरी सांगता अरे पयलीं काळी गंगा वाच, अरे पयलीं खोल मुळां वाच, अरे पयलीं युगसंहार वाच. पूण बैठक मारून 200-400 पानांचें पुस्तक संयमान इमर्सिवली जाका आमी म्हणटा म्हणजे तन्मय जावन वाचपाक पयलीं भरपूर संयम आनी हें जाय, वेळ आनी उत्साह जाय. ह्या विद्यार्थी तुमी खंयच्या पुस्तका पासून सुरवात करूंक लायतले वाचपाकूच जाय जाल्यार? तुमच्या इतलीं पुस्तकां 12-14 आसात तुमची. एक संपूर्ण वाचनाचो अनुभव मेळत जाल्यार, बरो अनुभव घेत जाल्यार किंवा त्या अनुभवांतल्यान थोडीशी प्रेरणा घेत जाल्यार हांव 2 पुस्तकां हांव सांगूंक शकता. एक काळी गंगा एक प्रादेशीक कादंबरी. एक विशिश्ट प्रदेश, एक न्हंय, त्या आजूबाजूचे दोंगर, शेतां, ते एक पुराय एक सैमाचें एक पुराय फाट जशें दर्शन. आनी ती लोक खरी ती दुख्ख कश्ट भोगून कशें हार माननासतना ती सगळें काम करतात. तरी पण हारतात. ते उपाय नासतात, ते बरेचशे गोश्ट आसतात. अशे तरेची बरीचशी मनशां तेतूंत वेगवेगळ्या स्वभावाची मनशां येतात. तो श्रीधर मिलिटरी आशिल्लो कोर्ट मार्शल जावन येता. तशेंच ते मंजूळ आसा, मंजूळ वेगळे, तेजो स्वभाव वेगळो. सुमन ते दोगांचे वेगवेगळे स्वभाव. तेंचो तो मंजुळालो बापायलो स्वभाव वेगळो, नंतर तो मंजुळालो मामालो स्वभाव वेगळो. अशे तरेची अशी खूब अशी पात्रां आसात आनी खूब असो तुमकां सैम मेळटा, मनशां मेळटा, न्हंय मेळटा, न्हंयतलो सगळो वेव्हार पळोवंक मेळटा. ती एक बरी म्हाका आवड. हांव म्हणटी साहित्यीक दृश्टीन म्हाका उच्च दर्जाची अशी कथा कादंबरी म्हूण, पण ती एक तुमकां एक साहित्यीक आनंद दिवंक जाल्यार ती तुमी काळी गंगा पयली वाचची. आनी दुसरी म्हणजे ते युगसंहारांत एक व्हडलोसो एक साहित्यीक पट आयला, पुराय इतिहास आयला. आनीक इतिहासाचे कितलेशेच आयाम आसात, कितलेशेच दुख्ख आसात, कश्ट आसा, लोक कशे
गांव सोडून वयतना तेंची कशी तळमळ एक कडेन म्हणटा की एक शेणाचो थापो आपल्या शेतान कोणी उखलून वयल्यार ते एक झाडां मात झगड करताली झाडां माडा वयले पळय चुडत कोणी उखलून वयल्यार ती झगड करताली तसले ते लोक आपली शेतां भाटां गोरवां गोटे राती बी सोडून धांवन वयताले हे व्हडलो असो विरोधाभास आशिल्लो तेंच्या लोकां मदीं कितली दुख्खां कितली कश्टां तेणी सोंशील उरतली हें सगळें हें केवळ युगसमाज एक ऐतिहासीक कादंबरी न्ही तेचे मानवी कितले भावभावनांचे कितलेशेच तेतूंत आयाम आसात मानवी भावभावनांचे अशे तरेचे एक म्हाका तरी दिसता तो फादर शिमोन पिरीस ते व्यक्तिमत हांवें स्वतंत्रपणान अशें म्हाका तें खंयच मेळ्ळें ना हांवें तें उबें केलां म्हाज्या ताकतीन हांवें तें उबें केलां अशे तरेचे खूब अशे आयाम आशिल्ले कितलेशेच आयाम आशिल्ले अशें तें एक युगसमाज अशें एक पुस्तक आसा तुमकां एक साहित्यीक कृती करता जाल्यार कसो एक समतोल कसो संयम राखचो पडटा एक साहित्य कृतीक शेवट पर्यंत सुरवात पर्यंत अशें तुमी तें बारकायेन जर वाचत तेजे कितलेशे आयाम तुमकां तेतूंत पळोवंक मेळटले हे दोन कादंबरी तुमी खरें वाचचे एक काळीगंगा वाचची आनी दुसरी युगसमाज वाचची तुमकां पूर्ण ऐतिहासीक कादंबरी आनी दुसरी सामकीच सैमीक अशी सैमीक प्रादेशीक कादंबरी वो पूर्ण असो एक तुमकां साहित्यीक आनंद मेळटलो हे तुमी दोन कादंबरी वाचचेच युगसंवाद वाचची नाल्यार ती म्हणल्यार तांडव तरी मराठी तांडव तरी वाचचो अशें म्हाका दिसता हे तुमकां एक संपूर्ण साहित्यीक आनंद मेळटलो तेजे उपयोगा पडटले आता तुम्ही स्वता लेखकानच तुमकां जी सुचोवणी आसता ती सुचोवणी आयकली आसतली आता म्हजो प्रस्न हांगा प्रेक्षागारांत जे विद्यार्थी उपस्थित आसात आनी जांकां खूब भूक लागली आसतली आतां म्हाका खूब लागले तुमकां प्रस्न आसा की काळी गंगा ज्यांनी वाचल्या तांणी हात वयर करचे कोंकणीच्या विद्यार्थ्यांनी वयर म्हणजे सारकें अशें दिसपाक जाय काळी गंगा अशें करात हात ना तुमी अशें कितें करतात ते सारकें अशें झेंडो कसो दिसूंक जाय अशें हात वयर केल्ले म्हाका थोड्यांनी 2 हात वयर केल्या एकूच हात 2 हात वयर करपाचे ना फटिंगपणां करपाची ना 2 हात वयर करपाचे ना एकूच हात एका मनशाचो एका स्टुडंटाचो एकूच हात 10 सुद्दां ना 10 आतां 100 भुरग्यांतल्या 10% भुरग्यांनी काळी गंगा वाचल्या आतां युगसंवार कितल्या लोकांनी भुरग्यांनी वाचल्या हात वयर करात युगसंवार 450 450 पानांची कादंबरी ती युगसंवार कोणें वाचल्या हात वयर करात युगसंवार विद्यार्थी नॉट टिचर्स कांयच वाचना जाली विद्यार्थी टिचरांक कोण विचारना कितें वाचता बी जाल्यार कोण हांव विचारतलो हाज्या फुडें ओके एकल्यांनी वाचूंक ना म्हणटकीच कोंकणीक कितले फुडें वचपाचें आसा वचून तुमकां कळ्ळां आसतलें आतां ह्या खातीरच तुमकां इनवॉल्व करपा खातीर कितें हांवूच हांगा प्रस्न विचारूंक जाय अशें कांय ना हो संवाद आसा म्हणून आयोजकांक हांवें सुचोवणी केल्ली की विद्यार्थ्यांनी प्रस्न विचारचे आनी त्या खातीर आतां एक 10 मिनटां तुमच्या खातीर दवरल्या आनी मागीर समारोप करतलो हांव म्हणटकीच हांव ह्या आयोजका कडेन सोपयतां कशा पद्दतीन तांणी विद्यार्थ्यांक संदी दिवपाची प्रस्न विचारपाची ती तातूंत हांव मदें पडपाचो ना तर आयोजकांक विनंती की तांणी विद्यार्थ्यांच्यान प्रस्न एक तर हांगा तांणी वाचून दाखोवचे आनी ताका महाबळेश्वर बाब आपल्या पद्दतीन उत्तर दितलो कोणाक प्रश्न आसा जाल्यार उतर करून विचारचे सध्या तुम्ही विद्यार्थी ना बस हांगा शिक्षकांक अजिबात म्हणजे हांव सांगता संदी ना तुमी स्वतंत्रपणान तांच्या घरा वचात तांच्या पांया कडेन बसात आनी वरांची वरां शिकात हें म्हजें हें आसा तुमकां डायरेक्टली हांगा ह्या संदीचो फायदो फक्त विद्यार्थ्यांनी घेवपाचो कित्याक आमकां लज दिसपाक जाय आनी म्हाका खूब लज जाता की भुरगीं अजून वाचन करनात आनी हातांतलें सगळें सोडून हांव सांगता हांव 1,20,000 पुस्तकां वाचल्यात हांवें 1,20,000 आनी म्हज्या घरांत 35,000 पुस्तकां आसात 35,000 म्हाका आतां खंय वता आसतना घर सुद्दां आतां पावचें ना खंय रावता थंय 57 वर्सां हांव वाचत आसा 57 वर्सां म्हणून हांव हांगा बसलो नाजाल्यार म्हाका बसपाची गरज नाशिल्ली हांगा
आनी हांव तांकां मानता त्याच खातीर की हे सगळें वाचून हांव तुमकां सांगता हो मनीस केदो व्हडलो आसा तो, हो केदो महारूख आसा, ही व्यक्ती कोंकणीतली हे तुमकां हांव सांगता ह्या इतल्या वाचनाच्या आदाराचेर हांव सांगता तुमकां. हो देवाचो आवाज अशें ईश्वराचो साक्षात्कार असो तुमी समजात की हो मनीस केदो व्हडलो आसा तो सगळ्या दृश्टीन. आमी ताका मोटवो करूंक जायना. जेन्ना आमी हांगा ह्या इतल्या कोटी रुपयाच्या हॉलान हांगा जनतेच्या पयशान बांदिल्ल्या सभाघरांत बसून जेन्ना आमी पेडणे सारके आमी मागास मागास म्हणटा त्या तालुक्यान भुरगीं जेन्ना सांगता फक्त 10% लोकांनी काळी गंगा सारके 150 पानांचे कादंबरी वाचल्या तेन्ना म्हजें थापट मारिल्ल्या भशेन जाता हांगा की खंयच्या गोंयांत आमी रावतात. आमचो वेळ 24 वरां खंय वता, 365 दीस आनी सुटयांनी आमी कितें करतात. कोंकणीच्या भुरग्यांनी हाचो विचार करचो आनी फाल्यां कोणाक सांगचें न्ही की आमकां जॉब ना, आमी बेकार आसात, कोंकणी शिकून आमकां नोकऱ्यो मेळनात. ताका तुमी जबाबदार आसात. तुमकां प्रस्न सुद्दां ना जात पडूंक कांय. तुमकां कोणाकच प्रस्न ना जाल्यार हाच्या फुडें तुमकां कसल्याच प्रस्नाची तुमच्या आयुश्यांतल्या उतरां मेळपाची ना. तुमचे आमदार खासदार आनी राजकारणी ताची उतरां तुमकां दिवचे ना. ती उतरां तुमकां तुमच्या जिणेंतल्यान आनी साहित्यांतल्यान सोदची पडटली, विसरूं नाकात. त्या खातीर आमकां प्रस्न जाय. हांव येण्णाबाईक सांगता की थोडे तरी प्रस्न विद्यार्थ्यांनी विचारचे, मुक्तपणान विचारचे. नमस्कार सर, म्हजें नांव गौरव पांडे, गोंय विद्यापीठांत शिकता. म्हजो प्रश्न सराक आशिल्लो की आज जसो तांणी कादंबरी हो प्रकार हाताळ्ळा, तांणी नाट्य लेखनूय केला. असो अशें कितें कारण आसा जाका लागून कादंबरी प्रकार तुमी हाताळ्ळो आनी नाटक हो प्रकार तो खंय कमी पडलो लेखनाच्या बाबतींत? म्हणजे आता जशें सरान कादंबरी हो प्रकार हाताळ्ळा कोंकणी साहित्यान, तसो नाटक हो प्रकार तुमचो मायकाचेर आवाज डिस्टॉर्ट जाता. हळू उलय, सावकासायन उलय आनी थोडक्यान उलय. प्रश्न म्हणटा तो 10-12 शब्दांनी आसूंक जाय, व्हडलें ताचेर एक स्पश्टीकरण नाका. म्हजो प्रश्न सराक आसा की नाटक हो प्रकार तुमी तसो मातसो पयलीं कादंबरी प्रकार हाताळ्ळो, तसो नाटक हो प्रकार हाताळटना तुमकां कसल्यो जो कादंबरींतलो तुमी जो समाज दर्शन मांडटा, तशें नाटकांत तुमी जेन्ना मांडटा तें समाज दर्शन तेन्ना तुमकां तुमच्या भोंवतणीचो जो वाठार आसा तो कसो तुमकां अभिव्यक्त करपाची शक्त मेळटा? म्हाका जसो तुजो प्रस्न जो समजलो तातूंत म्हाका दिसता तुका अशें विचारूंक जाय की तांणी नाटक ह्या विशयाक हात कित्याक घालूंक ना. तांच्या वाठारांतल्या एकंदर परिसराचो अभ्यास करून म्हणजे हाताळूंक कित्याक ना. त्याच ताकदीन जशी कादंबरी आसा तशेंच तांकां नाटकूय बी कदाचित बरोवंक जातालें न्ही सादर करपा सारकें, जें तांणी कांय मराठीन तेन्ना पुण्याक कांय लोकांक जाय आशिल्लें तांणी सांगलें. म्हणटकीच म्हाका खात्री आसा की तुका एक विद्यार्थी म्हणून हो प्रस्न पडला की मराठीन जर तांणी 3-4 नाटकांचे प्रयोग केल्ले असले जाल्यार ही संहिता जी आसा ती तांकां शक्य आशिल्ली अशें तुका विचारपाचें आसा. आनी हांव एकूच सांगूंक सोदतां हांगा की हांव शिवराक कित्याक जेवतां आनी म्हाका अमकेच जेवण कित्याक बरें लागना किंवा पसंत पडना हो प्रश्न कोण विचारूंक शकना आनी म्हाका उतरां दिवपाची गरज ना. तशेंच खूब फावटी हायपोथेटिकल आसतात प्रस्न की म्हाका ज्या हातूंत गती आसा की सगळेच विशय SSCच्या 12वीच्या भुरग्याक आवडटा अशें ना. थोड्यांक गणीत अजिबात आवडना तरी खूब मार्क घेवन पास जातात. त्याच पद्दतीन आसता. पूण कितें आसा की तांणी सांगल्यार बरें जातलें की कोंकणीन तांणी एक प्रभावी अशा तरेचें नाटक कदाचित तांणी विचार केलो आसतलो जशें सांगलें अजेंत मोंतेरोचें. आनी म्हजी तुमकां एक विनंती आसा जर अजेंत मोंतेरोचें जर कादंबरी जावना जाल्यार नाटक करात ताजें. पूण त्या विद्यार्थ्याच्या प्रस्नाचें उत्तर तुमी दिवंक जाय की तुमी नाटकाक न्याय कित्याक दिवंक ना. कोंकणीन इतली ताकद आसतना खरें म्हणल्यार म्हाका मानचें पडटलें प्रत्येक लेखकाचो आपलोसो पिंड आसता. मराठींतले बरेचशे मराठींतले तशे लेखक पळयतात आमी जेन्ना आपल्या पिंडा भायर ते कितें तरी करतात न्ही तेन्ना ते तितले बरें जाल्ले म्हाका दिसना. तसोच आमचे कोंकणी सुद्दां बरेचशे लेखक आसात ते सगळेच विशय हाताळटात. सगळेच कविता बरयतात, नाटक बरयतात, कथा कादंबरी, पण खंय तरी स्थिर अशें किंवा तो अमुकूच तेजो खरो पिंड अशें कांय दिसना. आनी त्या मनशान प्रत्येक मनशान आपलो पिंड वळखप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. आपूण कोण सगळेच एक मनशा बद्दल सगळेच एकठांय जायना घडपणान. ते खूब कठीण आसता. पुरायेच सगळेच जे प्रकार आसता निबंध हे ते
सगळो एकच मनीस बरोवंक शकता अशें म्हाका कांय दिसना. आनी म्हाका नंतर उसरां कळ्ळें की नाटककार हो म्हाजो पिंड न्ही एक आसा. दुसरें एक नाटक एक सांघीक असो एक साहित्य प्रकार. तेची एक ग्रूप जाय पडटा. त्या ग्रुपा साठी तो नाटक बरयता. तुमचो नांव सांग्यार आशिल्लो तेन्ना म्हाजेर एक फ्रेंडशीप आशिल्ली, ग्रूप तयार जालो फ्रेंडशीप, एक 7-8 जाण फ्रेंड्स. त्या लोकांनी म्हटलें तूं एक नाटक बरय आमी करया. हांवें तेन्ना त्या शरणागतीन एक नाटक बरयलें आनी खरेंच त्या लोकांनी तें सांग्यारच नाटक उबें केलें आनी वचून ते कारवारांत नाटक तेजे प्रयोग केले. कांय प्रयोग जाले, बरे प्रयोग जाले. पण म्हाका नंतर कळ्ळें की हो नाटक हांव कितें तरी एक म्हागे जिवनाची फकाण जावंक लागला किंवा म्हागे साहित्याची फकाण जातली अशें म्हणून हांवें तो साहित्य प्रकार सोडलो. त्या साठी प्रत्येक तुमकां भुरग्याक पण सांगता, तुमी फाल्यां बरोवंक लागल्यार तुमी